Sebastian, patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी सरसाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी सरसाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा Concentrations for the video of the book check this station. The video kanal dispatch. Jesus I Christaच्या सोजेरा सापडल्या पावंडार अज्ञाचे बोल जालो भावांतान दंडलतेल्या आत्मीक प्रेरण दिले दौरोनी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रेतन जिणिये पैना San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी
आमच्या आज्ञाप्रास सौम्या आज्ञा पाळली. सापडल्या पावंडा अज्ञाचे बोंड
आज आमकां तो तीर्थस्थळांक एक व्हडलो दीस हो संभ्रमाचो दीस हो आमच्या पृथ्वीच्या रुप्योत्सव असो. या संभ्रमाचे दाबाजीक मिसाचे बलिदान पेटोवंक आजार आसात. आदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना, विगार जेराल्ड, भोव मानादीक मॉन्सिजर मॅक्सिम लोरोना, भोव मानादीक बाप ऑस्टीन पॅरिस आनी सर येसाकांक धर्म भयणीक सैर्य धैर्यांक आनी पिरगसकारांक मोगाचो येवकार मागता. आज आमी आमच्या मोगाच्या बोस्त्या पिरगजेचो रुप्याळो संभ्रम चलयता. पयल्यान पयलें आमी देवाक अर्गां पाठयता. देवान 25 वर्सां आदीं आमचे थंय बावर्ताचे बी ओंपून आनी आतां ते जिवंत पिरगस जावन सोबयला. आनी ह्या वर्सांनी ताणें आमचे थंय वतल्ल्या अगणीत आशिर्वादां आनी कृपे पासत आमी ताका अर्गां दिता. हांगासर इगर्ज बांदून आनी पिरगस स्थापन करूंक पेसाडल्या सांद्याचो याजकांचो पिरगसकारांचो आमी ह्या दिसा उगडास सरता. ही पिरगस बावर्ताचें केंद्र जावं तांणी काडलेल्या वावंटीक आनी तांच्या समर्पीत जिणयेक मान करता. हो रुप्याळो जुबलेव संभ्रमूंक वावुरल्या पिरगसकारांचो सर कामां हाता हात दिवन केल्ल्यांचो, वंतीक दिल्ल्यांचो, दान आनी मोर्दूम दिवन सहा करशिल्ल्यांचो, कंतारिस्तांचो, तांकां तरबेत केल्ल्याचो आनी जुबलेव कन्विनराचो आज उगडास करता. प्रत्येक रितीन आयचो दीस व्हडा उर्बेन आनी शिस्तेन आचरण करूं थोड्या म्हयन्यांतावन निरंतर मार्गदर्शन दिवन वावर केल्ल्या विगर बापा बरी बोल भलायकी मोती समाधान मेळोवन दी म्हूण ह्या संभ्रमीक मिसा बलिदानान मागता. आतां आमी सर उबे रावन प्रवेश गीत गावया. संभ्रमान येवच्या पुरुषावान स्वागत करया. सन भरून आम्ही आयलव्या मंदिरा बापा सर्व सुखा आमची वपून भेटितावर गा बलिदान. वरत्या संतोषान उल्हासान भरून आम्ही आयलव्या मंदिरा बापा सर्व सुखा आमची स्तुती सन्मान मोगमाई पसन बोललो हो दे खुशी साधा आमचे तन्मान. संगीताळे मिळून मधुर गीता गावन संगीताळे मिळून मधुर गीता गावन तुका करता बापा प्रणाम. पुत्या संतोषान
तो करू साव बसते हांव फिरकेच्या रुपयोत्सवाच्या मिसाच्या बलिदानाक आजार जाल्ल्या गवळे बापांक विकार जरल बापांक आनी तशेंच आमच्या वाराड्याच्या विकार वरांक आनी सर याजकांक मोगासो येवकार पटयता आनी तशेंच मिसाच्या बलिदानांत आजार आसात सर सैरे देऱ्यांक धर्मीक भाव भयण्यांक सगळ्यांकी मोगासो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाची ते सवां अर्गामीस फिरगजगारांनी दिवचें तशेंच बर्थडे आचरण करून देवाकारकां पटयता निश्मिता फेरावो सांबस्त्या वडो आनी नविता वियोला फेरावो आनी तशेंच जुस्तीन वेगस. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. शांती तुमचे सोवे आसूं. बडा संतोशान आमी हांगासर आसा देवाक अर्गां दिवंक आनी हें अर्गां बलिदान आमचें जण एकल्याचें अर्पण आनी सगळो समुदाय हांगासर टोकुरांत सान सेबेस्त्यांवच्या मांताकाल विनवणेकाल रोसून आयिल्लो आमचे सोमेस्तांची तेसावां ह्या मिसा वेळारी दवरया. जी तेसावां येदोळू सांगल्यान ताच्या सांगाता सगळ्यांची आमची आशा खुशी सोम्याक सांगया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचीं पदकां वळखून घेवया आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पेटार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडार विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासून मागीर वचना संवकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा सर्व देण्याच्या दातारा, आमचे सगळे आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हणून आमी जाणावूं तुज्या मीतमेर नासलेल्या बळेपणाचे उपकार वळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. हिसाय या प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उपकार आनी ताची महत् कार्यां हांव वखणटलो, कित्याक आमचे खातीर ताणें जायतें केलां. वय वरतें बरेंपण इस्रायल घराण्यांक ताणें दाखयलां. आपल्या दयेन आनी मीर नातलेल्या मोगान हें सगळें ताणें केलां. ताणें म्हणलें, खरोच तूं म्हजो लोक, विश्वासी म्हजीं भुरगीं. आनी तांच्या सर वायटा विघ्नांनी तो तांचो तारक जालो. न्हय एक संदेशकारान, न्हय एका बडव्यान, पूण खुद्द ताणेंच ताची सोडवण केली. आपल्या मोगान आनी दयेन ताणेंच तांकां सुटका दिली आनी आदले भशेन ताणेंच तांकां उबार उखल व्हेलो. देवाचें उतर.
पावलोन एपेजकारांक बरयल्या पत्रांतलें वसा. भावा भयणीनो, हसिल्लो जावन देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्ताचोवें आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर आत्मीक देणें आमच्या वयर वचून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापणे आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यांत. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलींच नेमल्यांत. ताची खुशी आनी अपेक्षाक तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हणून ताचें येवजन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां भोगसाण मेळ्ळां, आमकां सोडवण लाभल्या आनी ह्या इतल्या उदंड मापान आमच्या वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू. आपले सगळे जणवय आनी बुदवंतकाय क्रिस्तांतय जारी करूंक सुरवेर केल्ले ते येवजणेचो भट ताणें आमकां आतां कळीत केला. निर्मिल्लो काळ येतच सगळी सृश्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्तांतय एकवटाक हाडचो ही ती ताची येवजण. देव आपल्या येवजणांच्या शेवटा आनी आपल्या कुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता. जुदेव जावन आसलेल्या आमकां क्रिस्तांतय विंचून ताणें आपली संत परजा करून घेतल्यांत. क्रिस्तांतय पयलें भरवस धर नासलेलीं आमी ताचे महिमेक होगळीक हाडी जाय म्हणून ताणें आमकां आपोवणें दिलां. उपरांत तुमी हेर जातींच्यांनी सतस संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ले स्वर्त आयकले. अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले वेळी बसवणेच्या उतरां सरी पवित्रत्म्यान तुमचे वयर मोर मारलेल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. आपले म्हणून करून घेतलेल्यांक देवान सुटका दिल्ल्या वेळार ताणें आपल्या परजेक म्हणून तयार केल्ले दायज आमकां लाभतलें म्हणून पवित्रत्मस मुंगड देणे कसो दिला. तोच देवाची प्रतिज्ञा. देखून देवाच्या महिमेक स्तुती जावं. देवाचें उतार. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुझे सोबे आसूं.
बघेवून जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावजय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळश्यात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीजय. आपले इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलेलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हळें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तोवन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सान सेबॅस्तांवाक समर्पण दिल्ली ही इगर्ज मेयाच्या 28 तारखेर 2020 आनी त्या दिसतावन आजून पर्यंत आमच्या भावार्थाचें तळ, क्रिस्तांव जिविताचें केंद्र आमकां मोगाचो जागो जाला. भावार्थाचें दायज म्हळ्यार कितें? तें आमी इल्लेंच समजूंक शकल्या. ह्या सर्वांत एक केंद्र आसा आनी हो केंद्र शब्द तुमी परत आनी परत आयकलो, मोग म्हणलो. जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान तुमी राव जाय. जशें हांव बापाच्या मोगान ताचे उपादेश पाळन थंयसर आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळन म्हज्या मोगान राव जाय म्हणून सोमयान आमकां आपयलां. मोगूच सोमयाच्या समुदायाचें सबस्टन्स वा सैंब वा सत्व म्हणून आमी सांगीत. सोमयाचो समुदाय हांगासर आनी सगळ्यांतल्यान मोग म्हणल्या त्या बुन्यादीचेर, त्या सैंबाचेर बांदून हाडून आसा. ताचे वयर हेर कुरपाय वाडोवन येते आसात.
देवा बापान कसो आमचो मोग केलो, जेजू क्रिस्तान कसो आमचो मोग केलो, हें खंडीत जावन आयची वाचपां सांगतात. पोरन्यासोल्ल्यांत इजायाचो ग्रंथ 60 अध्याय तांतलीं थोडीं उतरां आयकलीं. देव इतल्या मोगान ताच्या परचे कडेन उलयता, तुमी म्हजीं भुरगीं, कोणें एका आंज बडव्यान येवन तुमकां सोडयल्लें न्हय, हांवेंच तुमकां सोडयल्लें म्हणून आपलो लक्षिलो मोगाचो बांद बापय भुरग्यां मदलो देवान सांगुल्लो इजाया ताचो उसार करता. आनी कितें ह्या देवान सगळें मांडून हाडलां, सगळें योजन आमकां ताची लागशिलीं ताच्या काळजाक लागीं आसचीं करच्याक कितें सक्कड केलां गे म्हणून सांपावलूक देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत उगडापें केल्लें एकाच वाक्यान 3:14 पर्यंत जें कितें आज वाचलें पवित्र पुस्तकाचें तज्ञ म्हणटा तें एकच वाक्य सुरूतावन अखेर पर्यंत. आनी एका वाक्यान म्हळ्यार तातूंत मदें कांय काडूंक ना. देवाचें सक्कड योजन अंतराळा वयल्यो भुमी वयल्यो सर संगती जेजू क्रिस्त थंय एकवटाक हाडचें. आनी ह्या एकवटांत बापा आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जियोवच्याक देव म्हळ्यार मोग आनी त्या मोगांत वांटेली जाल्ली आमी मोगूच जाता म्हणल्यार ह्या वाचपाचो सारांश म्हणयत. कशें समजोवचें दिसनांतल्या देवाचो मोग. एक आवय आसली, साबार भुरगीं, आनी ती त्या भुरग्यांक सक्कडांक आपोवनान मिसायताली. मिस जाल्या उपरांत ही आवय दिंबयेर पडोन सक्रामेंता मुखार ताबेर्नाकला मुखार मागतली. भुरगीं आवयन दिंबी घाल्ली पळोवन हात वयर घाल्ले पळोवन तीं मागतालीं. तिचें तोंड एक तरान परजळटलें मागणें करता आसतना. तिचो एकलो पूत उपरांत याजक बिस्पांनी कार्दिनाली जाल्लो म्हणटात. ताणें सांगल्ली गजाल, ही आवय आपल्या भुरग्यांक म्हणटाली, भुरग्यांनो, हांव तुमची आवय तुमचो मोग करतां, पूण म्हज्याकी चड मोग करचो एकलो आसा म्हणून कुर्साक दाखोवन सांगताली. हांव तुमच्या आवयन करच्याकी चड मोग तो तुमचो करता. म्हजे हात पळया, ताचे हात पळया. म्हज्या हातांक किळे मारल्यात गी, ताच्या हातांक किळे मारल्यात आनी तो तुमचे खातीर थंयसर आसा. म्हज्या पांयांक किळे मारल्यात गी, ना, ताच्या पांयांक किळे मारल्यात आनी तुमच्या मोगाक लागून तो थंय आसा. म्हजें कडवळ बालयेन उक्तें केलां गी, ताचें उक्तें केलां. रगत आनी उदक थंय सावन भायर सरलां तुमचे खातीर. देखून तो हांवें तुमच्या आवयन तुमचो मोग केल्ल्याच्या की चड मोग करता हे मतीन तुमी धरी जायी म्हणून ती तांकां शिकयताली. दाखोवन कुर्साक क्रुसिफिक्साक. आनी नीज जावन ह्या आवयन केल्लें मागणें ह्या भुरग्यांक थंय विशेश उपकारा पडलें. देवाच्या मोगाचेर केंद्रीकृत कर. पवित्र सभा आसची सादारण ह्या आवय बरी देवाच्या मोगाची वळख करून दिवच्याक. तें सारकें, हें सारकें न्हय, हें सूख, हें बरें, हें वायट तें सांगचें काम आमचें न्हय. न्हीज जावन तें देवान येदोळूच सांगून दिलां. आमचें काम कितें? आमचें पवित्र सभेचें प्रथम काम जेजू क्रिस्ताची वळख दिवची. जेजू क्रिस्ताचो मोग, बोगसाणें, काकुळट, दया आमच्या लोकांक बोगाशें करची, ताचो अनुभव करची. जेजूक केन्ना आपलो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून ती स्विकार करतात गी, आपापीच ताचे उपादेश पाळतना देवूच तांकां उगडापें करता. कोणाच्या काळजांत मनांत देव येता तो तांकां सवकास सवकास ताचे गुट उगडापें करता. पवित्र सभेच्या चरित्रेन जाल्यार पळया, खंयचेय सांत सांतिणी तें सारकें, हें सारकें न्हय, हें बरें, हें वायट म्हणून मॉरॅलिटी वा मॉरल नॉर्म्स, नैतीक शास्त्राची मॉरल शास्त्राची तत्वां शिकोवन क्रिस्तांव केल्ली न्हय. तांकां पयलें दाखयल्लो जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्ताचो मोग ह्या आवयन दाखयल्ल्या बरें. आनी सक्कड देवाच्या कृपे बळान जाते आसा. कशें देव तांकां सवकास सवकास उगडापें करता ह्या महान योजनांत आमकां भितर हाडटना कळटा. संवसाराचे स्थापने आदींच ताणें आमकां भाग्यवंत आनी कातावीण जावच्याक ताणेंच विसरली. देखून तोच आमकां समजयता. पवित्र सभा जाय उडास करूंक, ताचो हात कांबो कसो
उबारलेलें बोट कशें पवित्र सभा जाय तरी मनशाच्या काळजान देव उलयता पवित्र आत्म्याद्वारे तें आमी जाणा. जेजू क्रिस्तांतय तो आमकां ताची भुरगीं म्हणून पयलेंच आमकां ताणें नेमल्यान परण्यासोल्ल्यांत आयच्या वाचपांती एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें. सर्व कुरपे देणी पवित्र आत्म्याद्वारे ताणें वतल्यान आमकां पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळां. आमकां सासणाच्या मोरनातावन सोडवण लाभयल्या. कुरपे वयर कुरपा आमचे वयर वतल्या उदंड मापान आनी आमचे खातीर ताणें केल्लो येवजणीचो गूट आमकां आतां उगडापो केला. ताची बरी खबर, संतोशाची बरी खबर आमी देवाची भुरगीं सासणाच्या घरांत आसचे तसली म्हणली ती बरी खबर आमकां ताणें पावयल्या. आनी ताच्या पडतेन आमच्या पडतेन आमी कितें करूंक आसा गी म्हळ्यार ताच्या महिमेवंत कुरपेची स्तुती गावंक. आयच्या वाचपान 3 फावटी तें सांगलां सुरू अखेर पर्यंत. 6व्या वळींत, 12व्या वळींत, 14व्या वळींत पटापट 3 फावटी ताची कृपा आमचे थंय इतली लाभल्या गी त्या कुरपेची महिमा तें वडपण तो परजळ आमी परगट करीचय हीच देवाची आशा. जेजू क्रिस्तान हें सत आमकां कशें उगडापें केलें की आमी मोगाची भुरगीं देवाक लागशिल्लीं म्हणून जेजू क्रिस्त बापाचें घर सोडून एक व्हंकलेक सोदून आमच्या भुमीक आयलो. जशें इजाकाक एक व्हंकलेक सोदून ताच्या आवयच्या कुटुंबाक तिचीन सोदून गेल्लो इजाक, तशें देव ताच्या पुता धाडटा ताका व्हंकल जायचें म्हणून ह्या संवसाराक ताणें धाडलो. बापायतावन ताचें घर सांडून व्हंकलेक सोदून आयिल्लो, 12 जाणांक उठ्ठो केल्लो. तितल्यान आवयची पासली सोडून सोमी ताच्या सिसां सांगाता एकवटलो. मोरनाच्या घडये ताणें आवयची पासली सोडली. आवयतावन तो पयस रावलो सिसांक चड लागीं घेवच्याक. परगट जिवितांती ताणें कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय म्हणून सांगून सिसांक बोट जोखून आवय ह्या मेळींत एकली म्हणलें ताणें आमकां सांगून दिलें. आतां पवित्र सभे कडेन ताच्या पत्नी कडेन तो एकवटला आनी सर तराची आत्मीक देणी आमकां लाभयल्यान तसो फळ आमी भोगता. मिसा वेळार एवकारिस्तान देवाचें उतर वाचतना ताचें उतर आयकत आमी उबे रावता. न्हवरो व्हंकले कडेन उलयता आमी उबे रावता. कुमसाराच्या सक्रामेंतान आमची पातकां बोगसिता. वडना तुज्या अस्कत कांय जालां, वडना म्हणून देव आमकां बोगसिता. पिडेस्तांच्या माखणे वेळार आमकां तो बोगसिता, सर्गाराजाक वाट व्हरता. लग्नाच्या संस्कारांत, दिक्षेच्या संस्कारांत तो आमकां ताचीच आस्त बदीक दिता. हांव बरो गवळी म्हणसो आमच्या थोड्यांक विंसून तूं बरो गवळी आतां जा म्हणून आमकां धाडटा. जें कितें ताच्या विशयान सांगलां गी तें सक्कड आमच्या विशयान सांगच्याक. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणलो सोमी, तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणटात. हांव बरो गवळी म्हणलो, तुमी बरो गवळी. हांव जिविताचो उंडो, तुमी उंडो जावन एकामेका खातीर मोडी जई. सोमी आमकां ही वाट दाखयता. देखून आमकां कांय कश्ट नात ह्या मोगाचो अनुभव करूंक. एका वाटेन ताच्या बापाक आमकां आमचो बाप जावन दिला, ताच्या आवयक आमची आवय जावन दिला, ताची कूड आनी रगत आमकां दिला, ताचें बोगसाणें दिलां, ताच्या पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजांत वतलां. आनी कितें जाय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो. मदर तेरेजा हें उंचलें सत शिशू भवनांत आसल्या तिच्या भुरग्यांक सांगताली. खंय भुरगीं विचारतात, मदर देव आमचो मोग करता म्हणून केदां आळय म्हणटाय, कशें समजोवचें हें आमकां समजना, आमकां देव दिसना न्ही. तवळ मदर म्हणटा, भुरग्यानो देव तुमचो मोग करता देखून न्ही ताणें म्हाका तुमचे सरचीन धाडलां. हांव तुमचो मोग करता न्ही गी, म्हाका तुमची वळख नासली, पूण आतां वळख जाल्या हांव तुमचो मोग करता. कित्याक तुमचो मोग करच्या त्याच देवान हांगासर धाडलां. हांव तुमचो मोग करतना त्या देवानच धाडल्लें म्हणून समजून तुमी पातये जई आनी त्या दिशेन तुमी जिये जई. सोमी जेजू अदृश्य प्रतिरूप देवाचें, ताचें थंय सगळें देवपण मनशा रुपी लिपोवन आसा. आनी तें सगळें आतां तो ताच्या शब्दाद्वारे, ताच्या समुदायाद्वारे, ताच्या येवकारिस्ताद्वारे आमचे थंय हाडटा. बातेणार न्हिदल्लो बाळोक एक बीं कशें ह्या भुमीर किरलोलो आनी हें किरलल्लो हें फळ जावन आमच्या थंय आज तो फळाभरीत जाला.
आमच्या काळजांत एक बी कशें आसपट तें आसा, देवाच्या उतराचें बी आनी येवकरिस्ताचें बी. क्रिस्त आमचे भितर रावता आनी वाडटा. तशें जाल्ल्यान मोगाच्यान आमी एकामेका थंय वळखता, सांगात आयिल्ले दाळ संतोश पावता. आज जर तर फादर आनील एकलोत मीस सांगून आमचो जुबलेव देखून कोयराची दोगांय येया, तुमी कांतारा म्हणा मीस सांगता म्हळ्यार संभ्रम आसतो गी. या तो आनी तसो मिरण्याम सांगाता रावन आमी मीस करी. आज आमचो जुबलेव 25 वर्सां जालीं, संतोश आसतो गी. आमी सांगात आसूंक जाय. हांवें आराधन करचो देव, तुमी आराधन करचो देव. म्हजो कोण सोमी आसा तो तुमचोय सोमी. हो सोमी आमकां बांदता जाल्यान आमी मोगाचो अनुभव करता. मोग म्हळ्यार कितें म्हूण समजता. तर हो जुबलेव संतोशाचो उमाळो सदांच तसो प्रभाव आमचेर घालून दी आनी आमचीं कुटुंबां बावडटांत आनीकी लागीं येवं दीत. फिरगस बांदून येवं दी विगाराच्या कुमकेन, येवकरिस्ताच्या बोवारी आनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान, पवित्र आत्म्याच्या बळान हांगासर हे दळूस नांवालां जाल्यांत आनीकी सोम्याची महत्कार्यां दिसोन येवं दीत म्हणून मागता. उबी रावया आनी आमची प्रार्थना सोम्या मुखार भेटवया. बापा, तुज्या पवित्र सभेक नवो पाप जावन पापा लियो 14वो आमकां फावो केल्ल्याक तुका अर्गां दिता. जेजू क्रिस्ताच्या मोगान भरून पवित्र सभा चलोवन व्हरूंक तांकां दिल्ली जबाबदारी सदांच उर्बेण करूंक कृपा आनी बरी भलायकी दी म्हूण मागता. आमच्या बिस्प पिटर पावल सल्डानांक बरी भलायकी दी. तांच्या अधीनाच्या दोमिंग भावा भयणींक आनी लायकांक सदांच तांकां विधेय जावन रावोंक कृपा दी. तशेंच आमच्या विगार बापा पसत आमी मागता, तांकां जाय आसली बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान फावो कर. तांची योजना सफळ कर. तांच्या मिसावान जैत लाभय म्हूण मागता. सौर राजकारणी आनी अधिकाऱ्यांक मोगा सेवेची निस्वार्थी काळीज रचोवन दी. भ्रष्टाचार चलोवच्या आनी तिनसोलच्या सर्वांक परिवर्तन कर. जातीकाती आनी धर्म मध्ये जावचे झगडे रावय म्हूण मागता. प्रायवंतांक तेशेन पिडेस्तांक आनी ह्या संभ्रमांत भाग घेवंक जायनातल्यान तुजो आदार लबय. तांचे सेवा साकरी करतेल्यांक बरी भलायकी तेशेन मोतीचे समाधान लबय म्हूण मागता. आमच्या सगळ्या फिरगज कुटुंबा पासत आनी कुटुंबाच्या सर संद्या पासत आमी मागता. हर एक कुटुंबाच्या संद्यांनी माया मोगान सोडदडीन आनी देवबिरांतेन तुका मानवता तसले जिवीत जिवंक फावो कर म्हूण मागता. कुटुंबाच्या हिता पासत परगांवान वावर करच्या सर आमच्या मोगाच्या पिरगजकरा पासत मागता. तांच्या एकसुरपणाक तुजो सांगात दी. सदांच कोणतासो तेर्स म्हणून देवबिरांतीन जियोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या भुरग्यांक आनी युवाजनांक तांच्या शिकपांत जैत दी. क्रिस्ती शगुणांनी तशें
दैवीक जाणवायांनी ताणें वाडोवन बरो फुडार सोडोवंक फावो कर. वडिलांक काल जावं चलची कृपा तांकां दी. आमच्या फिरगजेंत देव आपोवणी चडय म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. साबार जणांनी आमकां दान दिलां आसता सरदानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या उदारपणाक हजार वंट्यांनी प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या स्वंत गरजां खातीर मागया. सर्गीच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमकां तुजी मोगाळ भुरगीं जावन तुवें एकठांय केलें. ह्या सगळ्या समुदायाचेर, ह्या सगळ्या फिरगजेचेर, विगारांचेर, गवळीक परिशद, आर्थीक परिशद, सर संघ संस्थे आनी समेज कुटुंबाचेर, हर एका सांद्याचेर, आमा समेज तेचेर तुजें बेसांव घाल. तुज्या पुताचे खुशे प्रमाणे, ताच्या उपादेसा प्रमाणे ह्या पवित्र सभेंत आनी समाजांत जियोंक आनी तूं आमचे मदें खरोच मोगूच जावन आसाय म्हणून संवसारा पासारूंक तुजी वळख दिवचें काम दर्सूंक आमकां आदार लाभय. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. वरदान सुम्या
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या आणि क्रिस्ताच्या नावान सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर वो वाकडणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्याय ती देणी तुज्या नांवाचे महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण देख करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलोलो आनी तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा पर जातूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या जेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराराचें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुटू परगटुया.
बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणासो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार चडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकवार मुरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पर्जे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबातान आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणोळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या रासांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक ददोशी जातेल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयलां बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपणे लबल्यान ती सुभागी म्हाका पवना तूं तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. बैल्यान पावस येता देखून कुमगाराची वांटाप इगर्जे भितर आनी खुशीक आमी करतले हांव जंय तुमकां सलीस जाता थंय वचून भक्तीपणान कुमगार घेवंक तुमकां आपोवणें दिता.
मोगळा जेसू आयच्या ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानान तुझ्या उतरान आनी कुडी रक्तान आमच्या काळजांत येवन आमकां दादोशी केल्ल्याक तुझे पवित्र सरपण आमच्या वाटेक उसवाड आनी आमच्या जिणेक नवो बरवसो जाल्ल्याक आमकां तुझ्या मोगाच्या तेलान मागल्याक आनी आमकां सर्वांक साबार आशिर्वादांनी बरयल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या फिरगतीचो 25 वर्साचो संभ्रम आचरण करूंक फावो केल्ल्याक ह्या 25 वर्साच्या पयनान आमच्या भावार्थाचे वाडवळ जावच्याक बरे गवळी आनी फावो ते याजक धर्मिका आनी लायक मुखेल्यांक दिल्ल्याक आनी तांच्या समर्पीत जिणेची देख आमकां मेळ्ळाशी केल्ल्याक तुका आमी वाकनताव. मोगाळा सुम्या आमच्या फिरगजेन जायती कार्यां आनी योजना हाती घेवंक तुवें आमकां आदार दिलाय. ल्हाना व्हडा मलगड्या आनी सर्वांक हर एक चटवटिकेंत भाग घेवंक आमकां अवकाश करून दिलाय. तितलेंच न्हय आमच्या आध्यात्मीक जिविताचेर बुन्याद घालाय. एकामेकाचो मोग करून समजून जियोंक आमकां उदार मोन दिलाय. वाड्यांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या कार्यांनी संघ संस्थांनी मेतेर जावन नव्या उरुपायेन सेवा दिवंक तुवें फावो केलाय. देखून तुका आमी वंदिताव आनी दिनवाजताव. ही 25 वर्सां आमकां तुज्या मोगाच्या कुरपेच्या आनी काकुळतीच्या जरीचो वाळो जायशे करून आमकां संतुश्ट केलाय. आमकां पिडयेन तूं भलायकी दुखीन बुजावन निरासपणान बरवसो अस्कतकायेन बोळ जाल्ल्याक आनी तुवें केल्ल्या सर बरेपणाक आमी तुका अर्गां दिताव. अर्गां तुका सुम्या जेसू, होगलाप तुका सुम्या जेसू. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमचे उपकारी मोन तुजे थंय दाखोवंक
आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कोडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाचे गटयन आनी संतोश भरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्या पुताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केलीं. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमचीं काळजां संतोशान भरूं. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमर जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. बावडता वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावो. आनी सर पोदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. भाव भयणीनो, आज आमकां वरतो संतोश भोगता आनी हो संतोश वर्णूंक तितके असाध्य जाला. कित्याक देवाच्या वर्त्या काकुळटीन आनी मोगान ह्या फिरगजीची 25 वर्सां म्हणजे रुपयालो संभ्रम आचरण करूंक आमी सांगातास कडेन जमल्या आनी देवाची विशेष आशिर्वादां फावसा मरेफात भायल्यान आनी तशेंच मिसाच्या बलिदाना मरेफात आमी आज अनुभव केला. ह्या देवाक जावं महिमा मान आनी होगळाप सदां सुरवता. ह्या रुपयाल्या संभ्रमांत आज प्रधान यासाक जावन मिसाचें बलिदान भेटयलेले आमच्या दिएसीचे गोवळे बाप अदीक मनादीक दोतोर पिटर पाऊल सल्दाना आनी तशेंच आज ते बाग आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानाक विगार जराल बापी हांगासर आसात. विगारवार आनी तशेंच सर ह्यासाक आमच्या वाराड्याचे आनी तशेंच वाराड्या बायले आनी तशेंच ह्या फिरगजेचे देवा पोवणे लागून ह्यासाक जाल्लो हांगासर आजार आसात. ह्या संदर्भार सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर मागता. हांगासर आमी सर याजाक आनी बिसायब सक्कडी तुमकां सगळ्यांक फिरगजकारांक तशेंच हेरा देऱ्यांक आनी सर्वांक रुपयाल्या जुबलवाचे शुभाशय पटयता. मोग दवरून ह्या रुपयाल्या संभ्रमाक मिसाच्या बलिदानाक आजार जाल्ल्या सर्व धर्म भयणींक आनी सर भक्तिकांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. मधुर तळ्यान जुबलवाची खंतारां गायल्या खंतारिस्तांक आनी सबार दीस तावन हांगासर उडपी तावन हांगा येवन ह्या आमच्या खंतारिस्तांक तरबेत केल्ल्या उडपी दुखी सायबीन फिरगजेचो हॉट चिक्स रेस्टॉरंटाचो मालक म्हजो इश्ट डॉल्फी मस्कर्नस हाका हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आतां फुडें येवन बिसायबाच्या हातांतली मनाची वात स्विकार करचें म्हणून विनंती करता. सायबानो तितके फुडें येवन मनाची वात आमच्या कॉयर मास्टराक दिजे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता.
तशेंच जुबलेवाक दान दिवन सहकारशिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा ती हांगासर आसात जाल्यार तांची नांवां वाचून सांगतना तुर्तान फुडें येवन मनाची वात आमच्या बिसायबाच्या हातांतली स्विकार करीजे म्हणून विनंती करता आनी ही नांवां वाचूंक रेशमा वेगसाक फुडें आपयता. राजेश आणि वीना डिसोजा सांत अंतोनी वाडो 20,000 रुपये. विन्सेंट फेर्नांडीस आणि फल्सेटा लोबो सुरतकल 10,000 रुपये. गॅरल गिलमोर मोंतेरो मिया पदाव 5,000 रुपये. सुपीरियर शांती विहार पालदाने 5,000. नेल्सन लोबो आणि कुटाम फजीर 5,000. फ्रांसिस क्रेटा आणि कुटाम सुरतकल 5,000. नाव नाका म्हूण मड अंत्यारतावन 2,000 रुपये. गॉडविन प्रीती पेरावो कुळूर 10,000. ओजवल्ड डिसोजा कुळूर 2,000. ओजवल्ड मॉली वेगस सुरतकल 5,000. जोसी डिसोजा काटीपडला 5,000. सेली लोबो रानीपुरा 2,000. इहान आणि प्रहान डिसोजा सुरतकल 3,000. वॉयलेट डिसोजा सुरतकल 5,000. सविता डिसोजा पेजार 5,000. स्टीवन डिसोजा रानीपुरा 3,000. लॉरेंस झीना डिसोजा सुरतकल 5,500. निशांत जॉयलस डिसोजा मंजेश्वर 2,000. प्रिया विलियम मोंतेरो मुक्का 5,000. जॉन कुवेल्लो जोकटे 500 रुपये. संदीप वॉयलेट डिसोजा 10,000. आल्तारेक फुलां दान जावन दिल्ली. लुवीस वेगस 5,000 सांत अंतोन वाडो. नाव नाका म्हूण सान जुजे वाडो 4,500 रुपये. सांत अंतोन तशेंच सान सेबेस्तियांव आनी मोरयेच्या ग्रोट्याक फुलां दान जावन दिल्लें 5,000 रुपये. ऑल्विन वेगस पलिमार. जुबलेवाक बॅन दान जावन दिलां. लॉयड सुषमा वेगस. सांत अंतोन ग्रोट्याक सांत अंतोन वाडेगरा. सान सेबेस्तियांवांच्या ग्रोट्याक सान सेबेस्तियांव वाडो. मोरयेच्या ग्रोट्याक पीटर प्रेसिनोरोना पानीर. आल्तारेक फुलां दान जावन दिल्यान उज्ज्वला स्वसहाय संघ तोकूर 10,000 रुपये. बांकाक आयिल्लें दान पीटर नोरोन्ना कुंपला. मॅक्सी डिसोजा बिकर्नाकट्टे. AC दान जावन दिलां सांत अंतोनवाड्याचे एका कुटुंबान. कुलर दान जावन दिलां बेनेडिक्टा वेगस आनी स्टीवन जेसिंता वेगस. एवकरिस्तीक पुरुषांक बॅन दान दिल्लें सिप्रियन आनी विजय डिसोजा. वीना हेरल्ड आनी कुटाम कुळूर. सिल्वेस्टर आनी विटा वेगस कुळूर. वीरा आनी फ्रेडरिक वेगस गुरपूर. फेबियन वेगस. मॅक्सी डिसोजा. जानिस डिसोजा. अजय डिसोजा. विल्सन फेरावो. बंटिंग्स सान जुजे वाड्यागरा. चंदन ज्योती डिसोजा सान जुजे वाडो आनी एक नाव नाका सांगून एक कुटाम. मान वांटल्या आमच्या साहेबांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच नांवां वाचून सांगल्या रेश्मा वेगस देव बरें करूं. हे मिसाचें अकरेचें संभ्रमीक मिसाचें अकरेचें गीत जातस तुमी सगळीं थंयसर माटवांत हजर जावचें. आतां पावस रावला बरें वत आसा कांय भियेनाकात. हें कळीत आसलें अशें जाता म्हणून देवाची विशेश आशिर्वाद आनी मोग तो देखून थंयसर भायर तुमकां ल्हानसो नश्टो मेळटा तो स्विकार कर. तुर्तान तुमी माटवांत हजर जावचें. आमी बेगीनच कार्य सुरवात करतले हांव आनी कार्य समतस जुबलेवाचें जेवण आसतलें सकाळांनी तें सेवन उपरांत घरा वचचें. हांगासर आसल्या सर याजकांक तशें धर्मीक
बहिण्यांक एक गरजेच्या पाटल्या कुशी म्हणजे ह्या कुशीनं नसतो आणि जेवणाची वेवस्था केल्ली आसा, दया करून तुमी ती स्विकार करचें. हांगासर आसा त्या सर ह्या जाकांनी जुबलेव सन्मान कार्याक रावूंक म्हजी विनंती. प्रत्येक रितीन ह्या भुरगेजेंत आडलतेदार तशेंच विकार जावन आसल्या ह्या जाकांनी, तशेंच मिनिस्ट्री केल्ल्या ह्या जाकांनी, तशेंच गांवच्या ह्या जाकान गांवच्या धर्म भयणींनी, तशेंच मिनिस्ट्री केल्ल्या धर्म भयणींनी सन्मान कार्याच्या पुरशावांक थंयसर मुखार आसून उपरांत थंयसर आसली मुखली बसका स्विकार करूंक विनंती करता. आतां हांगासर आमचे मदें विकार झराल भोवमनादीक मन्सियोन्योर मॅक्सिम नोरन्ना हजर आसात. जुबलेवाच्या ह्या संदर्भार उद्देशून 2 उतरां उलयतले. भोवमानादी गवळी बापानो, ह्या जाग बाबानो, प्रत्येक जावन ह्या फिरगेचो विकार बाप अनिल, मग त्या दम भयणीनो आनी भावा भयणीनो, उपरांत कार्यावेळा बीस साहेब उलयता देखून आमी कोणेंय उलोवची गरज ना म्हणून सांगलें जाल्यार म्हाका एक अवकाश दिला विकार बापांनी, तांचो हांव उपकार बावुरतां. ह्या संदर्भी विकार बापांक आनी सगळ्या तोकूर सांसाबेस्तां फिरगज घरांक ह्या जुबलेबाचे अभिनंदन हांव पाठयतां. ह्या संदर्भार बापा अनिल आनी हांव बंटवाल फिरगेजेन सांगाता आशिल्लें हांव जायतें आत्मीक बरेंपण ताज्या मुखार जावनूच आसा आनी खंडीत जावन हांगासर तें जावनूच आसा म्हणल्यार हांव जाणा. आनी आयच्या दिसा भोव संभ्रमान हें कार्य आयोजीत केलां. आमी आयिल्ल्या सुरवेतावन हांगासर फिरगज घरांनी भोव मोगान आमकां सगळ्यांक स्वागत केलां. हांवें पयलें पाद्र्याबाक सांगलें बरी मांडावळ तुमी केल्या म्हणून. पाद्र्या म्हणलो लोकांचें कार्य आनी हें कार्य हे आपुरबायन मांडून हाडलां आनी उपरांतलें कार्यय बरें जातलें म्हणलो म्हजो बरवसो. परत तुमकां सर बरें मागता. रुप्योत्सवाचें अभिनंदन हांव पाठयतां. देव बरें करूं. मोठव्यान रुचीक जावन जुबलेवाक बरें मागून आनी आमकां अभिनंदन पटोवन 2 उतरां उलयल्या तुमकां विकार जराल बापानो, देव बरें करूं. आतां निमाणें गीत आसतलें तें समतस एक तस्विरे खातीर गवळी बाप आनी सर ह्या जाकांनी हांगासर फुडें येवचें. इगर्जेच्या दारा कडेन थंयसर आमी सांगाता मेळचें. Será
Sebastião Bapa, Sant Anton Bapa, Bagian Kusachi Kilwin Barakam Shriva Amcha Dismanante, Bapa Chipta Chani Pavitra Missionary Amen. Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा San Sebastião patron amcia dotea martira labăiam ca tuji săsai Cristacia sogera labăiam ca tuji săsai Cristacia sogera Sampătlea baunda Ötmea bol zaloi Bawa tandandaltelea Ötmi prerândile Doruni părzălic dec Amcea doia muca Gieuncea cârtom prieten ginie păina San Sebastião patron amcia dotea martira labăiam ca tuji săsai Cristacia sogera labăiam ca tuji săsai Cristacia sogera Mânceancea ajnea pras Sumia ajnea pali Sasnacea jivana Atirjini sandli Darar vo tuja mogachi Ashirvada amche मागून जेजूला की तुझ्या भक्तांचे San Sebastião patron amcia dotea martira labăiam ca tuji săsai Cristacia sogera labăiam ca tuji săsai Cristacia sogera
Somia Jesuso Prăsară Sândiș Hristaso Zorloi Curo Martiraso Amar Sasmic Jivitaso Mogal Patron Bosteau Bapa
आपल्या उस्क्यांचेर हात दवरून शाबीतायेन बसकांचेर बसून आसच्या मोगाळ ववळ्यानो, रंगड मुस्तायकेचेर सोपच्या सोबीत सैर्यानो, तोंडार हांसो घेवन आयिल्ल्या ल्हानवाड भुरग्यानो, तुमकां सोमेस्तांक आयच्या दिसाचे सुमधुर प्रणाम हांव हांगासर पाठयत आसा. थोड्याच वेळा पयले मिसाचे बलिदान भेटून 25 वर्सांनी आमच्या फिरगजेंत देवान केल्ली वर्ती महत्कार्या समजून देवाक अर्घ दिवन आतां आमी आमच्या पात्रोन सांसबेस्तावाक समर्पिल्ल्या आमच्या फिरगजेच्या रुपयोत्सव समर्थ संतोष. एका काळार आमी पेजार फिरगजेक 6 मैला पयस गुड्या मध्ये दवरून वेतेले हांव आनी थंयसर आमची आत्मीक गरज तिरसूंक देवाक वेतेले हांव. पूण तवळच्या ह्या साकबापांनी आनी तशेंच तांकां साकारशिल्ल्या तवळच्या लायक मुखेल्यांनी आमच्या तोकुरगारांचे कश्ट समजून हांगासर कोपेल उबारूंक चिंतले. 1989 इसवेंत मेयाच्या 10 तारखेर कोपेलाचे आशिर्वचन केले. उपरांत मेयाच्या 28 तारखेर 2000 इसवेच्या क्रिस्त जयंतीच्या वर्सा हांगासर फिरगज म्हणून स्थापन जाली. त्या दिसातावन आज पर्यंत आमचे फिरगज भावार्थांत बरवशांत आनी मोगा एकवटांत वाडोवन आयिल्ल्या. आमकां वर्तो संतोष आज देवान ह्या पावंडाक आमकां येवन पावयला. देखून हो संभ्रम संतोषान आज आमी आचारण करता. आनी ह्या संदर्भार पयल्यान पयले हांगासर हजर जाल्ल्या फिरगजगारांनो, सैर्या धैर्यानो, रुप्याळ्या उत्सवाचे रास रास उल्हास हांव हांगासर पाठयत आसा. आतां आमच्या कार्याचे सैरे पुरुशवांत ह्या जम्याक प्रवेश जातात. तांकां स्वागत करूंक आमी आयती जावया. ह्या सोबीत कार्याचे गुरकारपण घेतात आमच्या मंगळूर दनप्रांताचे धर्माध्यक्ष अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना आनी भोवमानाधिक बाप ऑस्टिन पेरेस सुरतकल वाराड्याचे विगारवार मुखेल सैरे जावन आमचे संगी आसात. तशेंच हांगासर सेवा दिल्ल्या सर्व विगार बापांक, हजरसच्या सर्व यासकांक, सर्व धर्म भयण्यांक, आतां आमचो लोकांमोगाळ विगार बाप अनिल जॉयल डिसोजा, तशेंच फिरगज गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष श्री फेबियन वेगस आनी कार्यदर्शी श्रीमती डॉली डिसोजा, बँडाच्या वाजपाच्या नादान आनी तुतुरेच्या तुंबुरान हांगासर वेदी मुखार आपोवन हाडटना आमी सर्वांनी उबे रावन घट्ट ताळयांनी तांकां येवकार पाठोवचे. मोगाचेनो आमी उबे रावया. घट्ट ताळयांच्या आवाजान, बँडाच्या नादान आमच्या गवळी बापांक आनी तशेंच ह्या साक बापांक हांगासर ह्या वेदी मुखार स्वागत करया. Muslimas
मुगशनो हांगासर विनंती आसा जायती बसका खाली आसात मुखल्यान जर तर कोणी उबी आसा तर मुखार येवन तुमची बसका स्वीकार करची कोणेही पाटी रावचे नाका वतांत रावचे नाका हांगासर मुखार बसका आसात त्या देखून बेगीनच मुखार येवन तुमची बसका स्वीकार करची. आमचो देव आमचे संगी आसा. फाटल्या 25 वर्सांनी देवान आमकां शाबीतायेन राखला. त्याच देवाची मजत ह्या सोबीत रुपयाळ्या संभ्रमाच्या कार्याचेर एक प्रार्थन नृत्यद्वारी मागून घेवया. आतां आमच्या फिरगजेची भुरगीं तुमच्या मुखार. नमो परमेश्वरा नमो सोडवंधरा नमो मोगा सागोरा देवा तू जाऊन सायमो हे देवा तू जाऊन सायमो अगणित परिमित उतरावतो मो देवा तू जाऊन सायमो हे देवा तू जाऊन सायमो आमच्या फिरगजेच्या रुपयोत्सवाच्या येद्या व्हडा कार्याक तुमी सगळीं हांगासर मोगान आयल्यात. तुमकां सर्वांक परत हिंस भुरगीं एक नृत्यद्वारी स्वागत करूंक आशेतात. ಇಂದು ಸಂಭ್ರಮದ ಸುದಿನ ಹೂಮಳೆ ಸುರಿಸಿಸುವಾಲಿ ಹಾಡು ಇಂದು ಸುಮಧುರ ಸುಸಮಯ ನಲ್ಲಿ ನಲಿದು ಹೆಜ್ಜೆ ತಾಳದಿಂದ ನಗು ಚೆಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರುನಿ ಮನವೇ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರುನಿ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ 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 ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ
ತರಿ ನವಿಲು ನಲಿದಿದೆ ಮಧುರ ಮಳೆಗೆ ಸೂರ್ಯ ಕಿರಣಕ್ಕೆ ಹೂವೊಂದು ಹೊರಳಿದೆ ಪರಿಮಳ ಎಮಗೆ ಇಂದು ನಿಮ್ಮಯ ಆಗಮನ ತಂದಿದೆ ಪುಳಕ ನಿಮ್ಮಯ ಆಗಮನ ತಂದಿದೆ ಪುಳಕ ಕೋರುವೆವು ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ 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 ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ह्या सोबीत नृत्याद्वारे आम्हा सर्वांची मनां संतोष करून येवकार पटयल्या भुरग्यांनो तुमकां जुबलेव कार्याक स्वागत मागता. मोगाच्या फेर्गस घरानो आयती आसा सोबीत वेदी रुपयोत्सवाची वेदी. ह्या संभ्रमाचे अध्यक्षपण घेवन वेदी सोबोवंक हांगासर मुखार येतात मंगळूर धर्म प्रांताचे धर्माध्यक्ष अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना. तशेंच तांकां सांगात दितात भोवमानाधिक बाप ऑस्टीन पॅरीस सुरतकल फिरगजेचे विगार आनी आमच्या मदर तेरेसा वारड्याचे विगारवार. मानाधिक बाप सिरिल पिंटो चापलेन होळविना हाडली. मानाधिक बाप फ्रांसिस डिसोसा आत्मिक निर्देशक सांसुसे सेमिनरी जेप्पू. मानाधिक बाप हेरी तावरो आमचे आदले फिरगस आडलतेदार. मानाधिक बाप ऑस्वाल लासरादो आमचे आदले विगार प्रस्तुत निवृत्त यासाक. मानाधिक बाप रुपेश अशोक मार्ता आमचे आदले आडलतेदार आणि प्रस्तुत रत्नो संपादक. मानाधिक बाप सुनील जॉर्ज डिसोसा आमचे आदले आडलतेदार प्रस्तुत मंगळूर दिएसीजीचे ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे. आणि मग अशें न्हू मुखार यासक बाप आसा तांकां आमी सोडल्या बरी जाता. दयेकर आमी हांगासर सोडोवंक अशें ना आयच्या दिसा वेदीर आपयता तुमी हांगासर मोगान येवचे. आमचे सिस्टर्स आसात दयेकर तुमी हांगासर सांगात दिवंक आसा. वेदी इल्लीशी ल्हान आसा दयेकर समजून घेवचें. मुखार येवन हांगासर तुमी बसका अमानत करच्याक विनंती आसा. ह्या रुपयोत्सवाच्या वेदी सजयल्ल्या मानाच्या सैऱ्यांक तशेंच हांगासर हजर आसच्या आमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागोवंक मुखार येतात आमचे मोगाळ विगार बाप अनिल जॉयल डिसोजा. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मानकन सभेस्त्यांव समर्पिल्ल्या आमच्या फिरगजे स्वरुपयाचो आचरण करचे ह्या संदर्भी बरल्या काळजाच्या संतोषान आनी उपकारी मनान हांव तुमचे समोर स्वागताची 4 उतरां घेवन हजर आसा. प्रास्तावीक 2 उतरां आनी उपरांत स्वागताची 2 उतरां. पयल्यान पयले आमच्या फिरगजेच्या रुपयाल्या संभ्रमाचे रास उल्हास आनी परबी पटयता. सभेस्त्यांव आमकां सर्वांक मोगाचो पत्रोन ताच्या मसतीन जायतें बरेंपण आमच्या फिरगजकारांक फावो जाल्यांत ताका नमान पटयता. आमच्या पात्रोन बसत्यांव ह्या जुबलेवा सुवाळ्यार तुमचे सर्वांचेर देवाची अगणित आशिर्वादां आनी कृपा मागून धाडूं म्हणून म्हजें प्रार्थन. 2020 मे म्हयन्याच्या 28 तारखेर ही फिरगज स्थापन जाल्ली. आज रुपयाला संभ्रमाक पावल्या. हे 25 वर्सांचें पयन ह्या फिरगजकारांचें खस्तांचें ह्या गांवांत दुबळेकाय आसल्यार लोक बऱ्या मनाचो आनी उदार काळजाचो इगर्ज आनी ह्या साकसो तांकां व्हरतो मोग. हांगासर आयिल्ल्या ह्या साकासोवें दीस रात वावर करून ही फिरगज प्रगतीच्या पावंडाक हाडली कीर्त तांची. आज
ह्या फिरगजेंत शिकाप वाडलां. फिरगज कुटुंबाचे संदे बैल्या गांवांनी बऱ्या वावराक आसात. हांगासरी वकील, CA, इंजिनियर, अकावंटंट, टिचरां, लेक्चररां, नर्स जावन आसात आनी इतर स्किल्ड लेबर जावन वावर करतात. ह्या प्रगतीच्या पावंडा पावोवंक कारण जाल्ल्या फिरगज ह्या जाकांक आडलतेदारांक मान करता. प्रत्येक रितीन हांगासर उत्तीम वावर दिवन मरण पावल्ल्या ह्या जाकांक देवादीन मनादीक बाप मॅक्सिम फुर्तादो, देवादीन मनादीक बाप विल्यम फर्नांडीस आनी देवादीन मनादीक बाप पीटर फर्नांडीस हांचो उगडास काडून ससनाचो विशय मागता. तशेंच ह्या जाका सांगाता फिरगजे खातीर बुरडोन वावर केल्ल्या देवादीन फेड्रिक फराबो, देवादीन पावल बस्त्यांव, देवादीन दुमिंग रोजारियो, देवादीन रायनी फरावो, देवादीन पेरेग्रीन सोस, देवादीन फ्रँकी वेगस, देवादीन झरोम सोस, देवादीन टायटस फरावो आनी आयलेवर इगर्जे खातीर वावर करून मरण पावल्यांचो उगडास काडून तांकां ससनाचो विशय मागता. आनी आतां मदीं तीक कशें ह्या जुबलेवाच्या कार्याच्या वेदीर भोव ससणिकायेन तशेंच मोगान आसन जाल्ल्यात आमचे मोगाळ अदीक मनादीक दोतोर पीटर पॉल सल्दाना. तांच्या काळजांत तोकुरसो वर्तो मोग आसा. सायबानो, तुमकां हांव मोगाचो आनी गनाचो येवकार मागतां. आज ह्या वेदीर मुखेल सैरे जावन हजर आसात भोवमानादीक बाप ऑस्टीन पेरेस, मोगाळ आनी मोवाळ उतरांचे वारड्यांतले सर ह्या जाकांक गौरवान एकवटीत सांबाळचे. तोकुराचो सडीत लक्ष आसुल्लो गणाचो व्यक्ती. बापानो, तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार पटयता. 25 वर्सां आदीं सांबोस्त्यांव कपेल फिरगज जावन स्थापन करूंक कारण जाल्लें वा तांच्या वेळार हें कपेल फिरगज जाल्लें म्हूण संगीत ते मनादीक बाप सिरिल पिंटो आज ह्या कार्याक मोगान आयल्यात. साद्या काळजांचे आनी थोड्याच उतरांचे. बापानो, तुमकां मोगाचो येवकार पटयता. हांगासर इगर्ज स्थापन जाल्लेंच पयलो आडलतेदार जावन आयिल्ले जावन आसात मनादीक बाप फ्रांसीस सोस. ते त्या वेळार कोड्याळबायल प्रेसाचे डिरेक्टर जावन आसले. 2 जबाबदारी दिल्ली जाल्यार तोकुरांत चड मोग धरून हांगासर येवन तांणी वावर केला. गूण चिंतपाचे बरयणार आनी आज हांगासर वर्त्या मोगान ते आयिल्ले आसात. ह्या संदर्भार बापानो, तुमकां मोगाचो येवकार मागता. हांगासर एका वर्साची सेवा आडलतेदार जावन मोवाळ मोगान आनी मागण्या स्पिरितान ह्या देव कुटुंबाक वाडयल्लो आनी एक यासाक निवृत्त तरी वर्त्या तोकुरच्या मोगान आज हांगासर हजर जाल्यात. मनादीक बाप हेनरी तावरो, तुमकां मोगाचो येवकार पटयता. हांगासर देवादीन मनादीक बाप पीटर फर्नांडीस मरण पावल्या नंतर 7 म्हयन्यांक हांगासर आडलतेदार जावन नेमाक जाल्लो मनादीक बाप रुपेश अशोक मारता राखुनो संपादक जावन वावर करतात. 7 म्हयन्याचो वावर हांगासर बारीक घनाचो आनी मोगाचो तांणी केला आनी मोगाक लोकांच्या मोगाक पात्र जाल्यात. ह्या संदर्भार आमच्या ह्या कार्यांत ते हजर आसात. बापानो, तुमकां मोगाचो येवकार पटयता. तशेंच तांचे उपरांत आयिल्ले हांगासर आसोनूच सनाद पदवी घेतिल्ले आनी आतां ते दोतोर जाल्यात. आनी ते जावन आसात मनादीक दोतोर बाप सुनील सोस डिसोजा, हास्त्या तोंडाचे आनी तशेंच मोगाळ उतरांचे. 1 वर्स आसोन लोकां मोगाळ जाल्ले. आज आमच्या कार्यांत बडा संभ्रमान आनी संतोशान हजर आसात. बापानो, तुमकां मोगाचो येवकार. आनी हांगासर आमच्या वारेड्याचो आनी एक यासाक मुक्का फिरगजेचो बाप स्टॅनी पिंटो. वर्ते शिकपी ते पूण कळना पूण उलयतस
कितें सांगतास आपुरब्याचे जानवाय थंची ह्या कार्यांत तांकां हजार जावचें भाग फावो जालां. ह्या संदर्भार बापानो तुमकां मोगाचो येवकार पटयता. आनी आमचो गांवकार याजाक म्हजो इश्ट मित्र आमी सांगाता शिकले हांव बंबयांत म्हजे की 4 वर्सां फुडें आनी प्रवीण म्हणटस म्हाका तें कळ्ळें तोच म्हणून आनी प्रत्येक रितीन ह्या जुबलेवाकच म्हणून ते रजा काडून हांगासर आयिल्ले आसात. मानतीक बापू प्रवीण वेगस तुमकां मोगाचो येवकार पटयता. ह्या वेदीर सकडी जालें न्ही. ह्या वेदीर आमच्या गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष म्हाका हात दिवन वावर करचो फेबियन वेगस आनी तशेंच त्याच रितीन वावर करची गवळी परिशदेची आमची कार्यदर्शी ह्या उशीन डॉली डिसोजा तांकां मोगाचो येवकार पटयता. आनी हांगासर वेदी मुखार आसात आमची धर्म भयणी हांगासर वावर दिल्ली सिस्टर रिमा आनी तर आनी तशेंच गांवकार सिस्टरां साबार जाणां हांगासर आसात. आनी ह्या सर सिस्टरांक आनी मोग धरून आपोवणें दिवन आयिल्ल्या म्हज्या कुटुंबाची 2 सिस्टरां आनी तांकांय आनी इतर सर्वांक धर्मीक भयण्यांक हांव मोगाचो गनाचो येवकार पटयतां. आनी तुमी हिंगासर परत्या मोगान भाव भयणीनो आजार जाल्यात रुपया उत्सवाच्या कार्याक आमची फिरगजकारां आसात. हांगा थावन दुसरे कडेन जागो अमनात म्हणजे सरकारान अमनात केल्ले उपरांत दुसऱ्या फिरगजेन वचून वस्ती करचें पडलें तांकां आनी ती आनी तशेंच मोग दवरून आयिल्ली आमची सयरीं सक्कडी तुमी ह्या संभ्रमाच्या कार्याक आजार आसात. तुमकां सक्कडांक हांव मोगाचो येवकार पटयतां. आनी अशें म्हजी येवकाराची स्वागताची 2 उतरां आखेर करतां. मोगाशनो आमचो विगार बाप सर्व याजाक बापांक हांगासर फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करतात आनी तशेंच गवळी बापांक स्वागत करते आसात. घट्ट ताळयोंचो शिवर दिवन तांकां अभिनंदन उल्हास पाठोवया. सर्वांक येवकार मागल्या विगार बापानो तुमकांय मोगाचो येवकार. आनी मोगाशनो आमच्यो धर्म भयण्यो आसात गांवकार धर्म भयण्यो आनी तशेंच हांगासर सेवा दिल्ली धर्म भयण्यो आसात. तुमकांय आमी फुलांचो तोरो दिवन ह्या साक बाप स्वागत करते आसात. तांकांय घट्ट ताळयोचो शिवर दिवन हांगासर आमी येवकार पाठोवचे. आनी मोगाशनो आमच्या विगार बापांनी सगळ्यांकी फुलांचो तोरो दिवन हांगासर येवकार पाठयलो आसा.
वेदीर आसल्या यासाक बापांक गवळी बापांक आनी तशेंच दर म्हयन्यांक तांणी स्वागत केल्लें आसा पूण तांकां हांगासर फुलांचो तोरो दिवन आमचो श्रीमान फेबियन वेगस हांगासर फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करूंक आशेतात. आमच्या विगार बापांकी आमी स्वागत करता. घट्ट ताळयांचो शिवर दिवन तांकां स्वागत पाठोवचें. उपकारी काळसान आनी दिनवाशी मोनान सोमयाक आमी अर्गां दिवया. आज आमकां सोमया देवान ह्या देवाडा रोपयोत्सव दीस आचरसूंक हांगासर फावो केला. सुरवेर पावस आयलो तरी आमकां सगळ्यांक भिरांत जाली पूण देवान आमकां शाबीतायेन राखला. आतां वोत आसा आमकां हे प्रोग्रामाचे भोव अपुरबायेचे सेलेब्रेशन करूंक देवान अवकाश दिला. आतां आमी ह्या कार्याचे उक्तावण सांकेतीक रितीन जड लावन उक्तावण करतले. हांव आतां कार्याचे अध्यक्ष जावन आसच्या अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना आनी तशेंच वेदीर आसच्या सर्व मानाच्या सैर्यांनी मुखार येवन जड लावन हे कार्य उक्तावण करीजे म्हणून हांव विनंती करता. मोगाचेनो आज आमच्या जुबलेवाच्या उगडासा दिसा ते झड वाडोवन दी रूख जावन दी मुखले आमच्या फिरगजेच्या भांगराड्या उत्सवा पर्यंत फुलां फळांनी समृद्ध जावन दी. तेच प्रकार आमची तोकूरची फिरगजी फळां बरी जावन दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. आनी विनंती करता चारी वाड्याच्या गुरकारान हांगासर मुखार येवचे. आमी तुमकां जड दिवंक आशेता. चारी वाड्याच्या गुरकारणीन मुखार येवन हांगासर जड तुमी स्विकार करूंक आसा. चारी वाड्याच्या गुरकारान मुखार येवच्याक उलो करता. तुरंत मुखार येवचे चारी वाड्याच्या गुरकारान. आणि मोगाचेनो आमच्या वाड्यांत गुरकाराची सेवा वर्ती जावन आसा आनी तशेंच गुरकारणी आसात. तांकां आमी रुखाचे जड दिवंक आशेता. आनी तशेंच तांणी हांगासर येवन उक्तावणी करच्या वांट्यांत भाग घेतात. तांकांय घट्ट ताळयांचो शिवर दिवया. ताळयो तुमच्यो बिलकुल आयकनात वगे सासात न्हीद येता गी न्हीद येना म्हणून चिंता. घट्ट ताळयो दिवया. न्हीद पयस करी आमची न्हीद आयल्यार. ताळयो मात रावय नाकात. मोगाचेनो आतां गुरकारांक थंयसर रुखाचे जड पणसाचे जड दिते आसात. गवळी बाप सांजुजे वाड्याचो गुरकार घट्ट ताळयांचो शिवर दिवन तांकां आमी अभिनंदन पाठोवचें. आनी तशेंच पवित्र काळजाचो वाड्याचो गुरकार आनी तशेंच सा आंतोन वाड्याचे गुरकार सांबोस्त्या वाड्याची गुरकारणी आसा. वेदीर आसल्या सर्व सैर्यांक यासाक बापांक गवळी बापांक आमी उपकार बावडटा. मोगाचेनो आमच्या फिरगजेंत पयले पावटी
सविनार बूक वेगिन्स उक्तावन जावचें आसा. परत हांव विनंती करता आमच्या गवळी बापांनी मुखार येवचें. सविनार बूक हातान दिवच्याक विनंती आसा सन्मान कमिटीच्या आनी सविनार बूक सर्व येसाक बापांच्या हातान दिवचो. हांगासर उक्तावन करतात. पयले फावटी आमचो सविनार बूक रुप्योत्सव संभ्रमाच्या दिसा उक्तावन जाता आसा. घट्ट ताळ्यांचो शिवर दिवया. तांकां उल्हास अभिनंदन पाठोवया. मुखेल सैर्यांनी थंयसर फोटोग्राफराक तुमी पोस्ट दिवच्याक विनंती करता. गवळी बाप आनी समेस येसाक बापांनी थंयसर फोटोग्राफराक तुमी तुमचे मुखामळ दाखोवन बूक वयर दाखोवचो आनी फोटोग्राफराक पोस्ट दिवच्याक विनंती आसा. आनी मोगाशेनो आनीक उक्तावन आसा. विनंती करता थंयसर रावच्याक. आमचे वेबसायट तोकूर फिरगजेचे वेबसायट आसा ती आज आमी रिलीज करता. विनंती करता लॅपटॉप मुखार हाडच्याक गवळी बापांच्या हातान दिवचे. थंयसर बटन क्लिक करून आमचे तोकूर फिरगजेचे वेबसायट आज रिलीज जाता. घट्ट ताळ्योचो शिवर दिवया. जर तर कोणी भायर आसा तर परगांवांत आसा तर तांकां आमचे वेबसायट पळयल्यार जायती कार्य पळोवंक मेळटात आमच्या फिरगजेन जावची. आनी तातूंत आमी वेबसायटार रिलीज करचेर आसा. गवळी बापांक देव बरें करूंक म्हणटा वेबसायट रिलीज केल्ल्याक. आता फाटल्या 25 वर्सांची आमच्या फिरगजेची मोठवी चरित्रा संक्षिप्त रितीन दवरूंक मुखार येता आमच्या गवळी परिशदेची कार्यदर्शी श्रीमती डॉली डिसोजा. तोकूर सान सेबेस्टियन फिरगजेची चरित्रा 2025 पर्यंत मंगळूर दन प्रांताच्या पुरातन फिरगजा भितर एक जावन आसा पेजारची सांजुयेची फिरगज. पेजार वाराड्यान टिप्पूच्या काळार तावन आसली. ही एकच फिरगज म्हूण नांव वाडली. बचपे सुरतकल पेरार किरें किनिगोळी मुळकी आनी फिरगजेची माय फिरगज जावन आसा. वेळा काळार सरी जावन क्रिस्तांव लोक सोडून येतना फिरगजे सोडल्यो आनी आतां पेजार वाराड्यान 9 फिरगज्यो आसतना तोकुरान वस्ती करच्या लोकांची आत्मीक गरज सुदारसूंक एक नवी देव मंदिराची गरज दिसून आयली. त्या वेळार पेजार फिरगजेचो तोकूरचो आनी केंजारचो लोक पेजार फिरगजेचो वांटो जावन आसलो. पेजार इगर्जेतावन सुमार 5 मैलां पयस आसून तांकां आयताराचे मिसाक हजर जावन कश्ट जाताले आनी तशेंच आत्मीक गरजो सुदारसूंक भोव कश्ट मारताले. हांगासर आसली सुमार 100 वयर कुटुंबां मारावोर आनी कुळोरा मदें न्हंयच्या तडीक आसल्यान पावशिल्ल्या 3 म्हयन्यांनी आवड भरल्या वेळार उदकांतल्यान मिसाक येवचे भोव कश्टांचे जावन आसले. त्या देखून लोकांच्या आत्मीक गरजा खातीर मानादीक शाबास फर्नांद बापान थोड्या फेस्ताच्या दिसांनी इगर्जेक येवंक तांकणांतल्या प्रायवंता खातीर तांकां तोकूर इस्कॉलान मीस आसा केली. उपरांत मानादीक मरियान फेर्नांद बापानी हे मुंदरसून वेले. मानादीक बाप सैमन बापान मिसाक वचोंक जायनातल्या पासून तांकां मिसाचो कायदे पाळोवंक कुमक केली. उपरांतले पेजार फिरगजेचो विगार जावन आसल्या मानादीक मार्क वास आनी मानादीक वलेरियन कुलासो म्हयन्याक एक फावटी संदर्भा प्रमाणे संजेच्या मिसाची मांडावळ मुंदरसून गेली. विगार मानादीक लुईस डिसोजा बापानी म्हयन्यान 2 फावटी मिसाचें बलिदान भेटयलें. मानादीक बाप नॉर्बर्ट सोज बापानी 15 दिसा एक फावटी मीस पेटोवन इजेच्या सांत अन्ना कॉवेंताची कापोचीन प्राधान्य येवन मीस पिटोवची वेवस्था केली. उपरांत तोकूर कपेलबांचे येवजण हातींतल्यान सुमार 3.5 लाख रुपये खर्चार एक देव मंदिर स्थापन केले आनी ही फिरगज सांबोस्तेवांक समर्पण दिले. 1989 तारखेर आशिर्वाद गण समर्पिले.
मानादीक देवादीन फादर नॉर्बर्टाक बर्ग जातस फादर मौरिस डिसोजाक 1990 इसवेच्या मे 20 आणि 8 तारखेर पेसारा विगर जावन आयले. म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा सोडल्यार हर एक आयतारा मीस दोकुरान सुरू केले. कोपेलान नतल्यो सवलत्यो भरती केल्यो. तांच्या वेळार कोपेलाक साऊंड सिस्टम, घंटीच्या तोरीक हॉर्न, लोकांक बसूंक बांग, मिसाची मुस्तायकी, फावती शौचालयां, सरकारान दिल्या 1 एकरो 8 सेंट्स जाग्यार सिमिस्त्र बांदली. तुकूर नवी फिरगसावन स्थापन करच्या उद्देशान येझाकाक वस्ती गरबांचे हे एक काम 1990 इसवेन एप्रिल म्हयन्यान हें काम तांचे नंतर आयिल्ल्या पेजारचो विगार मानादीक बाब सिरील पिंटो तांणी शाबितायेन पंथाक पावयले. आनी तुकूर फिरगसावन स्थापीत करचे प्रतिक्रिया मानादीक बाब वॉल्टर डिमेल्लो आनी मानादीक बाब थियोदोर हांच्या सहकारान हाती घेवन 2000 मेच्या 20 आणि 8 तारखेर वेळ स्थापन केली. ह्या वेळार कोडियालबायल प्रेसचो डिरेक्टर फादर फ्रांसीस पयले आडालतेदार जावन बिस्पाने नेमाक केलो. तांच्या 1 वर्साच्या अवधेन सरकारान सिमिस्त्र्यान दिल्ल्या जाग्यार 8 पिटीचो दोरो बांदून नवी सिमिस्त्र उबारली. हांचे उपरांत आयिल्ले फादर हॅरी तावरो. 2002 इसवेन जुलय 17 तारखेर फादर मॅक्सी फुर्तादो पयले विगार जावन नेमाक जाले. हांच्या काळार जायती आत्मीक बरेपण जालें. हाचो फळ जावन सदां मिसाक लोकांचो सांको सडलो. भक्तीपण वाडलें. तांची वैयक्तीक जिणी फिरगसकारांक आदर्श. मे म्हयन्याच्या 17 तारखेर दुसरे विगार जावन मानादीक बाब वोजवड लसरादो आयले. हांच्या काळार तांणी केल्लीं कामां एमसीएबान ELF कंपनींतावन इस्कोला कादेला, मेजां, भुरग्यांक समवस्त्र आनी बिसी उटा रूम, भुरग्यांक धर्मार्थ बूक, भुरग्यांक शिकप शिकोवंक प्रोत्साह. इगर्जेक दोरो उबारलो आनी जागो समतट्ट केलो. सुनामी वरवीं कोसाळच्या विधवीक एक नवें घर बांदप, फिरगसकाराचो वाड्यावर नवाप्रमाणे इंडेक्स बूक तयार करून आशेन सुलाबायेन सोदून काडूंक वेवस्था केली. ही सर कामां तांच्या होगलिकेक फावो जाली. उपरांत आयिल्ल्या मानादीक बाब विल्यम फेर्नांडीस बाबांनी आमच्या आत्मीक गरजांक चड महत्व दिवन आराधन, वाड्यावर मागणे, रेतिऱ्यो आसा केल्यो. सिस्टर आनी दियोकना मारिफात भुरग्यांक आनी वडांक पुवी सभेची दुतोन शिकयली. वाड्यान पिडेस्ताच्या घरान मीस, आल्तार भुरग्यांची सोडेलिटी, मरियाल सोडेलिटी, सामिशन पावल सभा मेळ स्थापन केलो. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय शिबिराकन जिवाल केली. येझाकाच्या घरा वयर साल बांदले. हांच्या काळार जायती दुरस्तेचो कामां, इगर्ज, इस्कॉल, टॉयलेटां जाल्यान. हांच्या 5 वर्साच्या अवधेन तांणी जायती आत्मीक आनी लौकीक सेवा कर निवृत्त जाले. हांच्या उपरांत विगार जावन रिचर्ड लसरादो आमच्या फिरगजेक 2010 मेच्या 30 तारखेर विगार जावन नेमाक जाले. तांणी आत्मीक बरेपण घरा भेट करून मुंदारून व्हेले. लोकांच्यो गरजो समजून तांकां सल्ला सूचना दिली. सर्वांच्या गरजेन पावो नासले तांकां भुरग्यां आनी वडाते विशेष मोग आसलो. तांच्या 7 वर्साच्या अवधेन इगर्जेक आनी विगाराच्या घराचे पेंटिंगाचें काम, तशेंच इगर्जेच्या मैदानार सोबीत मुरयेचो ग्रोट्टो बांदलो. आनी 7 वर्सां ह्या फिरगंजेन करचिल्ली कीर्त तांकां फावो जाली. तांच्या उपरांत 2017 इसवेच्या जून 4 तारखेर मानादीक देवादीन पीटर फेर्नांडीस आमच्या फिरगजे विगार जावन आयले. तांच्या अवधेन लोकांच्या बरेपणा पासत भलायकी कार्डां, भुरग्यां पासत म्युजीक क्लास ह्यो सवलत्यो आसा केल्यो. इगर्जेचे सुवातेचे वावर, इगर्जेचे इलेक्ट्रीक वायरां रिपेरी केली. इगर्जे भितर 2 नवे साऊंड बॉक्स, 6 CCTV कॅमेरा इगर्जेच्या वाठारांत घालयल्यान. विगाराच्या घरामुखली सुवात काणयोन प्रयत्न करन आसतनाच पिडेन पडले. उपरांत तांच्या सेवेच्या अवधेर 2023 सप्टेंबर 10 तारखेर देवादीन जाले. तांकां ह्या वेळार ससनोचो विशो मागता. तांच्या मरणा नंतर थोड्या म्हयन्यांक मानादीक बाब रिचर्ड डिसोजा सुरत कलतोन आमच्या आत्मीक गरजांक पावल्यात. उपरांत मानादीक बाब रुपेश मार्ताक 7 म्हयन्याच्या अवधेक गवळी बापाने आमच्या फिरगजेक आडालतेदार जावन नेमाक केलो. हांच्या अवधेन फिरगज कुटुंबाच्या आदारान जायते अभिप्रादी कामां केल्या. पंचायता मारिफात उदकाची वेवस्था,
इगर्ज इस्कोलाचे टॉयलेट, हे जगाचे वस्तेघराचे दुरस्ती, दोरो, सिमिस्त्र हाची दुरस्ती, इगर्जीच्या भोवारी इंटरलॉक घाल्यात, इगर्जीच्या पाक्या भितर सिलींग, इगर्जीचे मुखले द्वार, सलाकुसो स्टेरकेस, इगर्जीच्या आस्तेच्या स्लो वाद विवाद आनी रेकॉर्ड सारखे केले. सभार फिरगजीच्या गरजेवंतांक घर दुरस्ती करूंक कुमो केली. इगर्जीच्या बगले कश्चे 24 सेंट सुवात मोलाक घेतल्या. हांच्या 7 म्हयन्याच्या अवधेन सभार आत्मीक आनी लौकीक बरेपण केल्ली कीर्त हांची सावन आसा. तांकां सर फिरगज कुटाम आभार मानता. बाप रुपेश मारता उपरांत मानादीक बाप सुनील जॉर्ज डिसोजा हांकां 1 वर्साच्या अवधेक बिस्पान आडलतेदार सावन आमच्या फिरगजेक नेमाक केलो. तांच्या अवधेन तांणी जायतीं कामां करून लोकांच्या मोगाक पात्र जाल्यात. भलायकेच्या दृश्ट्यान होमिओपॅथी कार्य, फिरगजे श्री संघटान, मरणाची पेट करूंक मेज, सिमिस्त्री कडेन एक शेड, हात धुवंक उदकाची वेवस्था, इस्कोला लागीं नवे टॉयलेट, कार्य वेळार ड्रेसिंगाक एक रूम आसा केला. इगर्जीच्या दफ्तरां, कंप्युटर, भलायकी शिबिरां हांचे वेळार म्हत्वाचें काम एक जावन आसा. सांजुचे वाड्याच्या श्रीमान आवरेल डिसोजाच्या कुटुंबांक नवें घर, फिरगजीच्या लोकांच्या सहकारान तशीच आनी एक घर बांदूंक आर्थीक कुमोक दिल्या. अशें लौकीक कामां सवें आत्मीक संगतीक तांणी जायती म्हत्व दिल्या म्हणून सांगूंक आमकां खुशी व्हरता. तांचे मिसांव काबार जाताच आमच्या फिरगजेक नवो विगार जावन मानादीक बाप अनिल जॉयल डिसोजा हांकां गवळी बापाने नेमाक केलो. आतां प्रस्तूत तांचो वावर आमच्या फिरगजेन चलोन आसा. ही एक भोव मोठी चरित्रां आज जुबलेवाव संदर्भात तुमच्या मुखार दवरूंक गवळी परिशदेची कार्यदर्शी जाल्ल्या म्हाका वर्तें भाग. हो अवकाश करून दिल्ल्या विगार अनिल जॉयल डिसोजा हांकां हांव आभारी. ही चरित्रां सुस्निकान आयकल्या तुमकां देव बरें करूं. वर्दी वसल्या श्रीमती डॉली डिसोजा तुका अभिनंदन पाठयता. मोगाशनो आमचो गवळी आमकां मोगासो, क्रिस्ताचें प्रतिरूप आनी क्रिस्ता सारकें आमकां गवळीपण दिवन सांगात एकवटीत जावंक कारण जावचो. आमचो गवळी जावन आमच्या आत्मीक लौकीक संगतीची जबाबदारी घेवचो आनी क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक उत्तेजीत करचो. असल्या मनशापणांनी भरलेलो आमचो गवळी अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल साल्डाना आज तो खुर्ची देव परजा. ताणें आमकां भावार्थांत वागयल्याक तशेंच आमकां लौकीक संगतेंत धन सहाय दिवन आमकां सहकारशिल्ल्या ह्या संदर्भार आमी सन्मान करूंक खुशी व्हरता. गवळी बापानो तुमी दया करून मुखार येवन सन्मान करच्या बसकाचेर बसाजे म्हणून कालती विनंती. हांव आतां उलो दिता श्रीमती ज्योती डिसोजा. तुमी मुखार येवन गवळी बापांचें सन्मान पत्र वाचूंक गवळी बापाक सन्मान करूंक मुखार आपयता आमचे लोकमोगाळ विगार बाप अनिल जॉयल डिसोजा, तशेंच फिरगजेचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष श्री फेबियन वेगस, कार्यदर्शी श्रीमती डॉली डिसोजा आनी वेदीर आसल्या सर्व यासाक बापांनी सांगा दिवचो. São Sebastião Fergus Tukur, Bowmanadik Dr. Peter Paul Saldana, Bowmanadik Dr. Peter Paul Saldana, Bisp Manglu DSS, तुमकां विगार बाप अनिल जॉयल सोस आनी तुkur फिरगस घरा आमी भोव व्हडा गौरवान आनी अभिमानान अर्पूचें हें मानपत्र. तुमी मंगळूर DSSचे बिस्प जावन 2018 इसवेच्या सप्टेंबर 15 तारखेर जबाबदारी घेतली. आमच्या फिरगजेन देवादीन बाप पीटर फेर्नांडीस विगार जावन आसल्या वेळा म्हणजे 2021 फेब्रुवारी 20 तारखेर तुमी नवो बिस्प जावन आमच्या फिरगजेक पयली गवळीक भेट केली. त्या दीस तुमी आमच्या फिरगजेच्या भुरग्यांक तिरावणेचो संस्कार दिलो आनी खरी भावार्थाची शिकवण आमकांय दिली. ह्या वेळार तुमी जानवाय आनी वर्ती बुदवंतकाय समजून आमच्या DSSक एक खरो शिकवणदार फावो जाला म्हूण आमकां संतोश भोगता. 2022 इसवेच्या सप्टेंबर म्हयन्यान
आमचो आदलो विगार देवादीन बाब पिटर फेर्नांडीस हांची भलायकी बरी नासल्या वेळार आमच्या आत्मीक संगतींतय लक्ष दिवन आमच्या वाराड्याचे विगारवार भोवमानादीक बाब ऑस्टीन पॅरीस हांचे मुखांत्र सुरतकल फिरगजेचे सोजियस याजक जावन सेवा दिवच्या मानादीक बाब रिचर्ड डिसोजा हांकां तुमी दंड 6 करसिला. 2022 सप्टेंबर 10 तारखेर आमचो मोगाळ विगार मानादीक बाब पिटर फेर्नांडीस देवादीन जाल्ल्या नंतर तांच्या म्हयन्याच्या मिसा दिसा तुमी आमकां आडळतेदार जावन मानादीक बाब रुपेश मार्ता हांकां आमच्या फिरगचेक धाडलो. ह्या वेळार देवादीन बाब पिटर फेर्नांडीस हांच्या काळार सुरवातली इगर्जेच्या सुवातेची दस्तवेजां सारकें करचें, इगर्जेच्या लागसार आशिल्लो जागो मोलाक घेवचो. ही थोडी गरजेची कामां आनी इतर कामां तुमच्या मार्गदर्शनान आनी प्रोत्साहन तशेंच तुमी दिल्ल्या आर्थीक कुमके वरवीं मानादीक बाब रुपेश मार्ताक हें करूंक साध्य जालें म्हणून जाणा जावन आमी संतोश पावता. आयल्यावर इगर्जेक नवो जागो घेतना उणें पडलो आयवाज DSCच्या सेंट्रल पुलांतावन तुरंत मंजूर कर 6 करसिला. आमकां वेळा काळाक सरी जावन फावो ते ह्या जागाक दंड आमच्या आत्मीक तशेंच लौकीक गरजो सुदारण करूंक 6 करसिल्या तुमकां आमी तोकूरगरां आभारी जावन आसां. अदीक मनादीक गवळी बापानो, आज तुमी आमच्या फिरगजेच्या 25 वर्साच्या जुबलेवाक येवन आमची काळजां मनां संतयसल्या खातीर तुमकां आमी मान बगयता. तस्सो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां सदांच बरी भलायकी आनी मोतीक समाधान फावो करून दी आनी तुमच्या मुखल्या गवळी वावराक बरें मागोवन हें मानपत्र तुमकां अर्पण करता. तारीख 15 मे 2025. तुमचो मोगाळ विगार मानादीक बाब अनिल जॉयल सोस आनी तोकूरची देव परजा. मोगाचनो जबरदस्त ताळ्यांच्या शिवरान आमी गवळी बापांक हांगासर मान करता. आमचो लोकां मोगाळ विगार बाप आनी तशेंच सांगा दितात हेर यासाक बाप. मोगाचनो परत ताळ्यांचो शिवर आमच्या सर्व यासाक बापांक आनी तशेंच गवळी बापांक हांगासर मान केल्ल्या खातीर आमी अभिमान पावता. गवळी बापानो, तुम्ही दया मुखार येवचे. हांगासर ह्या संभ्रमाच्या दिसा तुमची बोगणां आमच्या मुखार व्यक्त करचे. मोगाळ विगार बाप अनिल जॉयल डिसोजा, विगारवार बाप फादर ऑस्टीन पॅरीस, हांगासो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी फेबियन आनी डॉली आनी आदले विगार हांगासर वावर केल्ले सक्कड आडळतेदार तशें पाद्र्याप आनी तुमी मोगाच्या धर्म भयणीनो तोकूरच्या देवपर्जे तुमकां सुमेस्तांक नामांत. फादर पिटर फेर्नांडीस देवादीन जाल्ल्या वेळार म्हाका समजलें एका ह्या जागाची गरज कितें म्हणून एका फिरगजेंत हांगाचे उपाध्यक्ष तवळ तवळ फोन करताले, पाद्र्याप धाडा हांगा कोणी नांत म्हणून. कांय एक कितें जालें जाल्यार हांगा पाद्र्याप नांत, हांगा कोणें खालें करचें म्हणून सांगतली नांत अशें म्हणून एका ह्या जागाची गरज कितें म्हणून म्हाका तवळ चड सुचतालें. तवळ येवचें हांगा तावन रिक्वेस्ट करन
उपकार मागून आमकां पाद्राप धाडा म्हणून तवळू एक दोळूस जबाबदारी आसली फादर रुपेश मारताक तरी ताजे कडेन विचारलें करियत गे म्हणून ताणें कुशे मनान हें काम स्विकार केलें आनी ताच्या ह्या 7 म्हयन्यांच्या अवधेंत जयपुरतें काम ताची पट्टी 7 वर्सांच्या अवधेच्या केल्ली लांब आसा सुमार 10 वर्सांचें काम म्हण येत फादर पिटर फर्नांडीस आसतना दाट फायल काडून केदाळ येतलो जाग्याचे दस्तावेजां हाडन केजींचे पुरो हाडन बिस्पाच्या घरा येतलो म्हाका मेळटलो विवर्स दितलो एका वाटेन पयशे नात तिल्यान व्याज आसात जागो जायचे इल्ली वेवस्था जायचे त्या दिशेन सारके रितीन चिंतूंक अभिवृद्धी करूंक आदल्या विकारांनी कामां कितें केल्यांत ती हांव मानून घेता तरी फादर रुपेश आनी फादर सुनील आनी आतां फादर अनिल आनी ह्या फाटल्या दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी थोड्या अवधेंतच जायतें काम केल्ल्यान सडावत सक्कड इत्यार्थ जाला आनी तुमचो सहकार मोगाच्या भावंडानो शेजारच्यांचो सहकार हांगाच्यो कंपनी आसात तांणी आमकां आदार दिला इंटरलॉक्स दिवंक मागीर शीट्स दिवंक आनी कितें सक्कड हांगासर दान केल्ल्यान आनी प्रत्येक जावन हांगाच्या युवा जाणांचो वावर फिरगसगारांचो वावर सदां न्हीत म्हणल्यार बरी येवन माती भरची स्टेज करची तिल्यान सगळ्या जाग्या खातीर हें सक्कड वाठार इतलें सोबीत केलां जाल्यार तुमी केल्लो वावर सांजेचो सदां न्हीत ह्या समेस्तांचो उडास काडटा फिरगज म्हळ्यार अशी आसा जाय म्हणून कोणेंय विचारलें जाल्यार तो कुर्च्या बरी आसा जाय म्हूण सांगून तुमकां शाबासकी पाठोवन 25 वर्सांचे शुभाशय पाठोवन मुखेलपण घेतिल्ले फादर अनिल जोयल आनी गोवळीक परिशद सांद्यांक उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सक्टांक आनी दोतोन शिकोवंक घेतिल्ल्या धार्मीक भयणीक हांव उपकारी मनान देव बरें करूं म्हणून समेस्तांक जुबलेवाचे संदेश पाठयतां थँक्यू गवळी बापानो आमच्या फिरगचे लोकां पासत तुमचे उदार मोन दाखोवन मोवाळ काळजांनी बंगराळ्या आनी मोतयात असल्या उतरांनी तुमचे बोगना उसारल्याक आमी दिनवास पाठयता आनी तुमकां आमी आभारी जावन आसा आमच्या फिरगजेच्या रुपयाळ्या संभ्रमा वक्ता हांगासर सेवा दिल्ल्या सर्व आडळतेदार आनी विगार बापांक आमी सन्मान करूंक आशेता हांव विनंती करता गवळी बापांनी आनी आमच्या विगार बापांनी सन्मान करच्याक आनी वेदीर असल्या याजक बापांनी तांकां सांगात दिवच्याक मोगाच्यानो 2000 इसवेच्या क्रिस्त जयंतीच्या वर्सा आमची फिरगज स्थापन जाल्ल्या वेळार हांगासर पयलो आडळतेदार जावन सेवा दिल्ले जावन आसात मानादीक बाप फ्रांसीस डिसोजा तर आतां मानादीक बापानो तुमकां तो कुर्च्या देव परचेच्या तर्फेन मोगाचो सन्मान मुखाराची मानाची बसका तुमी स्विकार करच्याक हांव विनंती करता एक भाग्यवंत कलतेवंत देण्यावंत कुरपेवंत मोगासो आनी मागण्याचो याजक जावन आमच्या फिरगजेच्या लोकां पासत तुमी वर्ती सेवा दिल्या याजक बापानो तुमकां आमी आभारी जावन आसा चेपे उखलता आनी ताळयांच्या आवाजान मान बागयता बँडाच्या नादान आनी तुमच्या ताळयांच्या आवाजान आमी मान बागयता घट्ट ताळयांचो शिवर दिवचो विनंती आसा सर्व याजकांनी तस्वेरेक थंयसर उबे रावचे आमच्या फिरगजेंत दुसरो आडलतेदार जावन 2001 इसवेंत हांगासर सेवा दिल्ले जावन आसात मानादीक बाप हेरी तावरो याजक बापानो तुमी मुखार येवन मानाची बसका स्विकार करीजे म्हणून विनंती करता
ताळयो शिवर दिवया मानादिक बाप हेरी तावरोक. आज आम्ही तुमका सन्मान करचे वक्ता उगडासाक येतात जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली उतरां. म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितालो आनी ते तुमकां जानवायेन आनी शाणेपणान सरयताले. ह्या उतरा प्रमाणे बरो गवळी जावन आमकां शेळयांक सांबाळल्याक आमी तोकरुगरा ऋणी जावन आसाव आनी तुमकां ह्या वक्ता मान बगयता. घट्ट ताळयो शिवर बँडाच्या नादान. विनंती आसा ह्या जग बापांनी थंयसर गवळी बापा सोवे तस्वेर कोबे रावचे. मोगाचे न्हू आमच्या ह्या कार्याक कारणांतर जावन हांगासर येवंक जावंक ना तांचोय आमी उगडास काडटा. मानादिक बाप ऑजवाल लासरादो आनी तशेंच मानादिक बाप रिचार्ड लासरादो तांची वर्ती सेवा आसली आमच्या फिरगजेंत. आमी तांकां आभारी जावन आसाव. ह्या घडये तांचो आमी उगडास काडटा. तांकांय घट्ट ताळयो शिवर दिवया. वर्त्या संतोषान आनी गौरवान सन्मान करूंक आशेता मानादिक बाप रुपेश माडटा. दयेकन तुमी मुखार येवन मानाची बसका स्विकार करची. 2022 इसवेंत आडळतेदार जावन 7 म्हयन्याची वर्ती सेवा तुमी दिल्या. तुमच्या मुखेलपणा वरवीं आमच्या तोकूर फिरगजेक नवें स्वरूप दिवन आमची फिरगज बदलल्या आनी लोकां मोगाळ तुमी जाल्यात. बापानो तुमकां आमी मान बागयता आनी ऋणी जावन आसाव. परत घट्ट ताळयो शिवर दिवया. वगेस बसचे नाका. आमचे हात खाली दवरचे नाका. बँडाच्या नादान तुमच्या ताळयांच्या आवाजान मानादिक बाप रुपेश मारता. हांगासर सगळे बदलले जावन आसा. आमचे फिरगजेस नवीनस जावन दिसता. ताका कारण आमचे फादर रुपेश म्हणयेत. आमी आतां मान करूंक आशेता मानादिक दोतोर बाप सुनील जॉर्ज डिसोजा. तुमी दया करून मुखार येवन मानाची बसका स्विकार करची. मानादिक बाप सुनील जॉर्ज डिसोजा घट्ट ताळयो शिवर दिवया. हास्त्या मुखामोळाचे थोड्यांनी विजील मारले आसा. तांकां फॅन्स चड आसात म्हणून चिंता आयच्या दिसा 2023 इसवेंत आडलतेदार जावन मोवाळ काळजांनी आनी जानवायेन भरलेले आमच्या फिरगजगरांक देख जावन पावल्यात. ह्या घडये आमी तुमकां मान बागयता आनी ऋणी जावन आसाव. मानादिक बाप सुनील जॉर्ज डिसोजा. हांगासर हांगासर आमच्या फिरगजेन सेवा दिल्ले आनी आतां हांगासर आमचे मोदेगात नात पूण तांची सेवा वर्ती जावन आसली. आमी आतां उगडास काडटा देवादीन मानादिक बाप मॅक्सिम फुटाडो, बाप विलियम फेर्नांडीस आनी बाप पीटर फेर्नांडीस. सर्गेर आसात हांव खंडीत आमकां देवाची बेसांवां मागून धाडटात. आतां आमी एक घडये उबे रावन तांचो उडास काडून ससनाचो विशय मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय आनी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्ल्या बावर्तेचे आत्मे समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन.
दया करून तुमची बसका स्वीकार करची. आता आम्ही मान करूंक आशेताव मनादीक बाप सिरिल पिंटो चापलेन हॉलोविना हाडली. मनादीक बापानो तुम्ही दया करून मुखार येवन तुमची मनाची बसका स्वीकार करची. गवळी बापाणी आणि तशेंच सैर्यांनी मुखेल सैर्यांनी वेदीर असल्यांनी दया करून सांगात दिवसो तुम्ही पेजार आसतना पेजार फिरगजेंत विगार जावन आसतना तुमच्या आवदेर पेजार मात्र न्हय आमच्या तोकुरांत ती दिश्ट घाली. थंयसर यासाक बाप जावन आसतना हांगासर आमच्या तोकुरांत वस्ते घर आमच्या यासाक बापांक बांदूंक तांणी मुखार आयिल्ले आसात. आनी तशेंच आमचे फिरगज जावन हांगासर स्थापन जाल्ली कीर्त तांकां फावो जाता. घट्ट ताळयो शिवर दिवया मोगाचे न्हू आमच्या बापाक. बापानो तुमच्या उदार मनाक निस्वार्थी सेवेक आमी अभिमान पावताव आनी तुमकां मान बागयताव. आमी तो कुरगारा ऋणी जावन आसाव. मोगाचे न्हू हांगासर फिरगज स्थापन जाताना रावोंक यासाक बापांक सोबीत घर बांदूंक कुमो केल्ले यासाक बाप आसात. तांची बोगणां हांगासर व्यक्त करिना जाल्यार ह्या कार्याक सोबाय सरची ना. त्या देखून हांव विनंती करता मनादीक बाप सिरील तुमी दया करून मुखार येवन तुमची बोगणां हांगासर व्यक्त करची. अधिक मनादीक गवळी बापानो याजक बाबानो धर्म भयणीनो आनी तुमी समेस्त हांगा हजर आसल्या सर तोकूर पिरगजगारानो तशेंच तोकूर पिरगजेचेर अभिमान दवरून आयिल्ल्या सबार सैऱ्यानो हांव हांगा 1997 विशयाच्या मे म्हयन्यांत पेजार पिरगजचो विगार जावन आयिल्लो. बेस साहेबान म्हाका नेमाक केल्लो. तेदाळी तोकूर पेजार पिरगजचो वांटो आनी लोक बारीक कश्टांनी थंय मिसाकांनी येतालो. हांगा कोपेल आसल्यार थोड्या विशेश संदर्भार तांणी थंय येवंक आसलें. हांव मे म्हयन्यांत येवंक आसलो पूण हांगा एप्रील म्हयन्यांत घराचें काम आराम केल्लें. फावंडेशन पिल्लराक पुटिंग्स आनी पुरा जावन आसलें. तें कित्याक सुरू केलें म्हळ्यार हांव आयल्यार नवो विगार आयल्यार हें काम सुरू करचो ना इग्गी. त्या देखून तांणी पयलेंत सुरू केलें. न्ही जावनी हांव आयल्या उपरांत सुरू करचें जाल्यार इल्लो टायम येता आसलो. कितलो म्हूण सांगूंक जायना. हांगा फादर नॉर्बर्ट डिसोजान सुमारे 10-12 वर्सां आदीं बांदलें एक सादें कोपेल आसलें. आतां जायतें ताची अभिवृद्धी जाल्या आनी त्या कोपेलाचो जागो कोणाच्या नांवार आसलो. कोपेल बांदतना तूं जागो हांगा म्हाका सोंडी तुका हांव जागो थंय दिता. आनी इगर्जेक पेजार इगर्जेक 5 सेंट जागो आसलो तो हांगा न्ही आनी हे कडेन येत तोंडा उतरार पुरा जाला. हांगा आसलो जागो तांचो आमचो कोणाचो न्ही आनी त्या देखून ते समस्या आसले. आनी घर सुरू केलें म्हाका रावूंक जावना तें. हांवें तें मुंदरसीचें पडलें. पयशांची अडचणी आसली. सांगाता सिमेस्त्रेक एक जागो न्हंय देगेर सँक्शन जाल्लो. ताकाय दोरो बांदून तो उबो करूंक आसलो. बेस साहेबा कडेन निवृत्त बेस साहेब पिरिसोजा कडेन उलयलो आनी तांणी CODP मुखांतर एक मिस्सेव अर्जी घाल्लें. थोडे पयशे थोडे आयवज येवचे वरी पळयलें आनी उपरांत आमकां सुलाभ जालें हें कामून दवरचूं. हांव 3 वर्सां पेजार जावन हांगा सेवा दिल्या
हांगा येवंक आतां मस्त म्हारग आहा सगळ्या गोश्टींनी. थंय तावन जोकटे तावन नाजाल्यार ह्या गोश्टीन तावन चलोवणे जे आहले गिमांत मेरो कातरून म्हारग करताले. पावस येताना तो आखेर जाताले. थोडे फावटी पावसांत आवर येताले आनी थंय तावन चलोवन येवंक आसलें. मेरो दिसनाटल्यो. हांव 2-3 फावटी मिसाक येताना हांगा निसरोन पडला. पडोवन येवन मीस सांगला. हांगा पडोवन वस्तूर आनी धुवन उपरांत मीस सांगलींक 2-3 संदर्भ आसात. म्हाका मन्नी सकाळांक तशेंच आनी सकाळांनी हांगा विकार जाय पिरगत जाय म्हणून सकाळी उलयताले. त्या देखून हांवें सांगलें एक दीस तुमकां पिरगज हांगा जाय जाल्यार हांगा म्हारग नासलो आनी म्हारग करची येवजन आसलें. पुणूय कोणी एका मार्गाची म्हारग करूंक एका मनाचें नासलें. थोडे म्हणटाले तेणें जायचें, थोडे म्हणटाले हेणें जायचें. हांव आयकलें आनी एकदां सांगलें येवजनत जर तर तुमी म्हारग करना जाल्यार हांगा पिरगज जायना. तें हांव कंडीशन सांगता आनी बिसाय भाड्यान उलयलां. तें सांगलेंच एका म्हयन्या भितर ताणें सगळ्यांनी वट्टू जावन एका मनान ते गॅस कंपनी तावन हो म्हारग हांगा आतां हें जाला कॉन्क्रीट जाल्या तो म्हारग तांणी तांच्याच खर्चार तांणीच जागो सोडून दिवन म्हारग ताणें करेलो. आनी त्या घराक तें फ्लोरींग लॉरी येवंक त्याच मार्गार आयली. थंय जावन 8 दिसांनी ते पत्र उडयले हांवें आनी घराचें काम कंप्लीट केलें. त्या खातीर ह्या तोकूर घरांक कितली पिरगज जाय जेवन आशा आसा तें तांतूं कळोवन येता. आनी अशें त्या देखून तुमकां हांव शाबासकी भेटयतां. तशेंच सेमेस्टर सबार कामां जावंक आसलीं. पिरगज जाय जाल्यार सबार कामां आसात. समार संगती मुळावे संगती जावंक आसात आनी हांगा सकट संगती जावनात जाल्यार पिरगज जावन स्थापन जाल्या. अकऱ्याक सकट जाताना बेसाय म्हणाले हांगा विगार दिवंक ना, आतां कोणी ना. त्या देखून कालेंगरचें म्हणून म्हजे विचारतना हांवें एक आयडिया दिली बेसायबाक. कोडयाळ प्रेसाचे मॅनेजर म्हजो सांगाती तो आमी एकाच पिरगजीचे आनी एकच फावटी आमी सेमिनारी जॉयन जाल्ल्या. आमी हायस्कुलांत सांगाती. हांवें सांगलें आतां फ्रांसिसाक तुमी जबाबदारी दिवयात आनी तांणी आयतार आयल्या पुरो हेर दिसांनी पुरा उंच करता अशें म्हण सांगल्याक जायता उलयता म्हणाले आनी फादर फ्रांसीस ओप्पाले. आनी अशें ते समस्या सॉल्व जाले. उपरांत ही गरज 2000 इसवेन जेजूच्या 2000 वर्सां जुबलेच्या संदर्भार मेळ्यांत हांव आयल्या उपरांत 3 वर्सांनी ही गरज आराम जाली. म्हाका फादर फ्रांसिसान कांय त्रास दिवनात. आयतार आयिल्ल्यात मात न्ही ह्या संदर्भांनी गरज पडटान ते येवन हांगा सेवा दिवन गेल्यात. तांकां हांव आभारी जावन आसा आनी सकट पिरगज घरांनी आभारी जावन आसा जाय. नाजाल्यार त्या वर्सा तुमकां पिरगज जाती ना, मागीर कांय जाती जावंक पुरो. आनी एक विशय हांव सांगूंक अपेक्षिता. म्हाका गोताल्ल्या प्रमाणे हांगा हो सगळो जागो वेचार आसलो. MRPL त्याच टायमार थंय कुळूर तावन थंय त्या खंय काय म्हणटा ताका मारावर पर्यंत ब्रिज पर्यंत सगळ्यांक नोटीस आयिल्ली. एक न्ही 2 नोटीस आयिल्ली. आनी हो जागो उरयची जाल्यार हांगा कुटुंबां उरयची जाल्यार हांगा देवादीन जाल्लो रेनी मास्टर म्हण आसलो. हांगाचो व्हडलो मुखेली तो. आनी उपरांत हांव आयिल्ल्या तो 2 म्हयन्या भितर देवादीन जालो. 2-3 म्हयन्यांनीच ताणें ऑस्कर फेर्नांडीस सादरन दिल्ली वचून हो जागो आनी कुटुंबां घरांची कुटुंबां काडनाटले बरी वचनाटले बरी ताणें प्रयत्न केले. आनी ताच्या प्रयत्नान आनी ऑस्कर फेर्नांडीसच्या प्रयत्नान ही सर कुटुंबां आनी हो जागो हांगा उरला. नाजाल्यार ही गरजी वेती आसली.
कित्याक म्हळ्यार ही गरजेक खंयचेय डॉक्युमेंट्स ना नाका त्या देखून ह्यो संगती आमी नेनाव पूण म्हाका वता आहल्यो संगती हांव तुमकां सांगोवपाक इच्छिता. ह्या पिरगेचो लोक बरो जावन आसा, तांकां पिरगेचे ते अभिमान आसा, आत्मीक संगतींनी चड अभिरुची तांकां आसा. हांव खंयचेंय काम सांगल्या वेळार तांणी हांव आसल्यार ना जाल्यार करताले. प्रत्येक जाण मार्गाचें काम केल्लें तें तांकां होगडीक पावप. आतां पळयल्यार सगळ्यांनी मारवकात आनी त्या मार्गा वरवीं सगळीं मारवक जाल्यात. तो एक मारवक आसलो तेणें मात येतालो, पिशेंन्यान हाडलो, ताका 10 मार्ग या कांय नासलें मातयेचो मारवक तो. पूण हो मारवक जाल्लोच हांगा सर संगती येवंक सुरू जाल्यो आनी त्या मारिपात हांगा पिरगेजेचीं कामांय बरीं जाल्यात. आतां म्हाका संतोश पावता हांव की सर अभिवृद्धी जाल्या इगर्जे बांदपाची, घरान कितें हांवें बांदलें ताचे कडेन चड बांदलां, तशेंच हे जाग्याचे रेकॉर्ड्स जालां, तशेंच दुसरे नवे जागे काडल्यात आनी हांगासर लोक शिकाप घेवन विविध कामांनी भायर आसात. बरीं घरां बांदल्यांत. पयलीं ल्हान घरां आसलीं, हांव रयतालो, हांव घरा भितर येतालें. आनी त्या देखून ह्या संदर्भार ह्या जुबलियोच्या 2025व्या वर्सा ही 2025 वर्सांचो जुबलियो हे पिरगस करतना जेजू सरकार तावन तुमकां आनी किसांचो बेसन मुखांत परती बेसांव धाडून दिवं दी आनी हांची पिरगस आनी पिरगसची कुटुंबां आनी अभिवृद्धी जावन दीत म्हणून सांगून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. तुमकां सुमेस्तां उल्हास आनी देव बरें करूं. मोगाशेनो ताळयोंचो शिवर म्हाका उगडासाक येतात. हांव ल्हान आसतना आमचे पाद्र्याब भोव मोवाळ काळसांचे सगळ्यांक कितें उत्तेजन करनासलें. आज तांचो आमी उगडास करून मान बागयता. घट्ट ताळयोंचो शिवर दिवया. हांगासर भोव अपुरबायेच्या उतरांनी, मोलादीक उतरांनी तुमी आमच्या समोर उलयल्याक आमी अभिमान पावता. भोव मोगाशेनो आमचे सवे आसात तन्नीरबावी फिरगजेचे विगार बाप मानादीक बाप लॉरेन्स डिसोसा. हांगासर मुखार येवच्याक विनंती आसा. तुमी मुखार येवचें. हांगासर आसात म्हणून चिंता कोणेगे म्हाका तिळसेल्ले आसा तन्नीरबावेचे विगार बाप आयल्यात म्हणून. दया करून तुमी मुखार येवच्याक विनंती आसा. तांचोय पोरस जुबल्यो जाल्लो, फिरगजेचो जुबल्यो भोव अपुरबायेन तांणी थंयसर जुबल्यो आचरण केल्लो आसा. तांकांय आमी अभिमान पावता. मोगान मुखार आपयता. हांगासर स्वागत करता. विनंती करता विगार बापांनी मुखार येवचें. बापानो दया करून मुखार येवच्याक विनंती आसा. स्टेजी वयर येवचें. तुमकां आमी स्वागत करूंक आशेता. घट्ट ताळयोंचो शिवर दिवया तन्नीरबावी फिरगजेच्या विगार बापाक. फुलांचो तुरो दिवन तांकां आमी स्वागत पाठयता. आमचे मोदेगात आसात आयतराचे तोकूर फिरगजेक निस्वार्थ सेवा दिवन आमच्या भुरग्यांक आनी युवजणांक जेजू क्रिस्ताची खरी वळख करून दिल्ली धार्मीक भयण्यो. हांगासर हजर आसात सिस्टर रिमा शीतल डिमेल्लो आनी सिस्टर मोनिका. तुमकां आमी मान करूंक आशेता. तुमी दयेकन हांगासर मुखार येवन मानाची बसका स्विकार करची. सिस्टर रिमा आनी सिस्टर मोनिका दयेकन मुखार येवच्या विनंती. पवित्र पुस्तकान जेजून म्हणली ती उतरां ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात, कित्याक सर्गींचे रास तांचेन सै. ह्या उतरा प्रमाणे आमच्या तोकूरच्या भुरग्यांक देवा कुशीन लागीं हाडूंक तुमी भोवूच मिनत घाल्या. आमी तुमकां ह्या घडये मान बागयता आनी आभारी जावन आसा. घट्ट ताळयांच्या शिवरान मोगाशेनो आमच्या भुरग्यांक वर्त्या रितीन दोतोरून शिकोवन
आणि तशेंच कोयरान ती मुखेल पात्र घेवन ती सेवा दिल्ली आसात पूण तुमी मात्र ओगेस आसात ताळयोचो शिवर येना बिलकूल आयकना म्हाका दिसोंक दिसना ताळयो मात रावय नाकात तांकां अभिमान आनी उल्हास पाठोवया. मोगाच्यानो आमची तो कुर्ची ल्हान फिरगस जाल्यार ही जायती धर्म भयण्यो हांगासर आसात आमच्या फिरगजेचीस आनी दोग ह्या साकबाप आसात आमच्या तोकुरांत सजल्मोन देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन देवाच्या शेतांत निस्वार्थी रितीन सेवा दिवचे जावन आसात. आमच्याच गांवचे दोग ह्या साकबाप मनादिक बाप प्रवीण वेगस आणि मनादिक बाप निरन रोशन वेगस यस्विडी. मनादिक बाप प्रवीण वेगस तुमकां आतां आमी मान करूंक आशेता. तुमी मुखार येवन मानाची बसका स्विकार करची. आमच्या फिरगजेच्या सा आंतोनवाड्याचो देवादीन लुईस वेगस आणि देवादीन रुपिना वेगस हांच्या कुटुंबाच्या वर्तान फुलुल्लो 8 जाणां भुरग्यां पैकी निमानो 2005 इसवेंत आमच्याच फिरगजेंत ह्या साकी दिक्षा तांकां फावो जाल्ली आसा. बरोडा DSCचो ह्या साक बाप जावन तांणी तांची सेवा सुरू केल्या. मास्टर्स इन कॅनन लॉ तशेंच LLB शिकापी ते संपयल्यात. प्रस्तुत सातबारा फिरगजेंत विगार बाप जावन सेवा दितेत आसात. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुमकां दाखोव आनी तुमकां शांती दिवं. तुमच्या देव आपोवण्यांतय आनी क्रिस्ताच्या शेतांत तुमी दिवचो सेवातय आमी अभिमान पावता. तो कुरगरा ऋणी जावन आसा मनादिक बाप प्रवीण वेगस. मुजी जीण तुजे सेवेंत म्हळ्यार येई वाक्यकाल आमच्या फिरगजेन फुलुल्लो आनेक याजक बाप जावन आसा. बाप निरन रोशन वेगस सांत आंतोनवाड्याच्या देवादेन रिचर्ड वेगस आनी श्रीमती आयरीन वेगस कुटुंबान सोग भुरग्यां पैकी दुसरो जावन आसा. 2013 इसवेन SPD मेळान तांकां याजकी दिक्षा फावो जाली. प्रस्तुत ऑस्ट्रेलियांत मिसांव वावर मुंदरसून आसात. तांणी 9 वर्सां रशियांती मिसांव वावर दिला. आज आमच्या रुप्योत्सव संभ्रमाक हजर जावंक तांकां साध्य जावंक ना. तांचो आमी उडास काडटा आनी तांच्या मिसांव वावराक आमी जैत मागता. तांकांय घट्ट ताळयो शिवर दिवया. लायव्ह स्ट्रिमींग खंडीत ऑस्ट्रेलियांतावन ते पळयतले म्हणून आमी पाती येता. मोगाचेनो आमी कळयल्या प्रमाणे दोग ह्या साकबाप आमच्या फिरगजेंत आसात. पूण धर्म भयण्यो साबार आसात मुखार बसल्यात. 12 धर्म भयण्यांची नांवां म्हाका मेळ्ळ्यात. आमच्याच तोकर फिरगजेंत देवान साबार जाणांक धर्म भयण्यांक तांच्या शेतांत वावरूंक आपोवणें दिलां. हांव आतां मोगान उलो दिता. आमच्या फिरगजेच्या आज हांगासर
आजाराच्या धर्म भयणी मुखार येवन मानाची बसका तुम्ही स्वीकार करची. आमच्यास फिरगजेची धर्म भयण्यो आमच्यास वर्तान फुलली दयेकरून हांव नांवां म्हणटाना बेगीन मुखार येया. सिस्टर लिडविन, सिस्टर टेरी डिसोजा, सिस्टर रेशमा डिसोजा, सिस्टर मारिया वनिता, सिस्टर ईटा डिसोजा, सिस्टर जॅनेट and sister Genevieve, sister Muriel, sister Densila, sister Irene, sister Dora ती येऊन कुणा आयच्या कार्यांत, sister Rita Ferrao. सिस्टर लिडविन दया करून तुम्ही हात वयर घालचो. थंयसर आसा सिस्टर लिडविन, हर्सलायन मेळाची सिस्टर, जेजूच्या भोव पवित्र काळसा वाड्याची देवादीन एलियास डिसोजा आणि देवादीन एवलिन डिसोजा प्रस्तुत निवृत्त जाल्या. तांकां आमी मान करूंक आशेता, विनंती करता गवळी बापांनी आनी याजाक बापांनी तुम्ही सांगा दिवचो. वेदीर आसल्यांनी सांगा दिवच्याक विनंती. बँडाच्या वासपांत संगीताच्या नादान तांकां बरो येवकार पाठोवया आनी तांकां आमी मान करया. सिस्टर टेरी डिसोजा थंयसर आसा, हात वयर घाल्लो आसा तिने. सांजुजे वाड्याची देवादीन जेरोम डिसोजा आणि देवादीन वेरोनिका मोंतेरोची दू लखनो थंयसर मिसाव वावर दितेत आसा. सिस्टर रेशमा डिसोजा येसी मेळाची सिस्टर, जेजूच्या भोव पवित्र काळसा वाड्याची देवादीन फेराग्रीन डिसोजा आणि श्रीमती लिल्ली डिसोजाची मोगाची दू सेंट ॲग्नेस CBS इस्कॉलांत थंयसर शिक्षकी जावन वावर दितेत आसा. सिस्टर मारिया वानिता फेराओ थंयसर आसा. सिस्टर मारिया वानिता फेराओ सांजुजे वाड्यांतली श्री वॉल्टर फेराओ आणि श्रीमती एलियास कुवेल्लोची मोगाची दू. सिस्टर ईटा डिसोजा बेत्तनी मेळाची धर्म भयण. सिस्टर ईटा, कुड यू प्लीज रेज युअर हँड. सिस्टर ईटा हांगासर येवंक ना म्हणून चिंता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा वाड्याची सिस्टर, सिस्टर जॅनेट अँड सिस्टर जेनेविव डिसोजा बोबोयन्यो जावन आसात. बेत्तनी मेळाची सिस्टरा तांकां घट्ट ताळयोंचो शिवर दिवया आमी. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा वाड्याची देवादीन इझिदोर डिसोजा आणि देवादीन सिसिलिया डिसोजाची दू. सिस्टर जॅनेट रिटायर्ड जाल्या आणि सिस्टर जेनेविव आसामांत इस्कॉलांत ती शिक्षकी जावन वावर करतेत आसा. सिस्टर म्युरिल, सिस्टर म्युरिल सिस्टर म्युरिल सांजुजे वाड्यांतली देवादीन एलियास वेगस आणि देवादीन तेरेजा डिसोजाची दू प्रस्तुत फादर मुल्लर्स मदर तेरेजा ऑस्ट्रेलांत वॉर्डन जावन ती सेवा दितेत आसा. सिस्टर डेन्सिलिया
and Sister Clara Vegas. Sister Densilia आणि Clara Vegas दोगांय बोबोयन्यो बेत्तानी मेळाची सिस्ट्रा साजुजे वाड्यांतली देवादीन अल्बर्ट वेगस आणि देवादीन लिडविन वेगसाची दू सिस्टर आयरीन आणि तशेंच सिस्टर डोरा वेगस सान सेबेस्टियन वाड्याची देवादीन जॉर्ज वेगस आणि देवादीन जॉस्पिन वेगस हांची मोगाची दू सिस्टर डोरा लखनौ तुम्ही वावर दिते तसा सिस्टर रीटा फेरावो देवादीन लिओ फेरावो आणि देवादीन लिओ फेरावो आणि मर्सिलिन डिलिमाची दू जेजूच्या भोव पवित्र काळजा वाड्याची प्रस्तुत नस जाऊन ती वावर दिते तसा मोगाचनो गट ताळ्यों शिवर दिवया आमच्या फेरजेच्यो धर्म भयण्यो सबार धर्म भयण्यो आसात तांकां पळयतना आंजांक पळयल्या बरी जाता तांचे मुखामोळ संतोषान परसळतेत आसा सकडांनी स्माईल दिवचे सिस्टरांनी स्माईल दिवच्याक विनंती सबार सिस्टरांक पळयतना खुशी जाता कितले जाता तितले फोटोज काडा मागीर ती मेळनात आमकां मागीर तांच्या मिसावांत बिजी आसता सिस्टरां आज फोटोग्राफराक व्हिडिओग्राफराक फोटोज काडूंक भरपूर अवकाश आनी तांच्या कुटुंबांक मागीर आमी तस्वीर दिता विनंती करता वॉलेंटियर्सांनी जाता तितले वॉलेंटियर्सांनी मुखार येवन हांगासर कुमोग करचे वॉलेंटियर्सांनी मुखार येवन कुमोग करच्याक विनंती वगेस बसतेनाक आमचें कार्य आमी मोगान हांगासर चलोवंक आसा त्या देखून वॉलेंटियर्स जाता तितले वॉलेंटियर्सांनी मुखार येवन हांगासर कुमोग करच्याक विनंती आसा सिस्टरांनो तुमकां आमी उल्हास पाठयता आयच्या दिसा तुमचे मिसांव वावर आणकी मुंदरसून व्हरून दी जायत्या लोकांक तुमी बरेपण हाडच्याक आमचें मागणें जावन आसा
दया करून मुखली बसका तुम्ही स्वीकार करचे. जागृतायेन सकयल वसा स्टेप्स आसात मॅट आसात थंयसर आपोवणी व्हरचे थोड्यांनी. हांगासर थोडी वॉलेंटियर्स मुखार येवन चेअर्स सायडीक दवरचे. आतां आमी मान करूंक आशेतांव मानदीक बाब ऑस्टीन पीटर पेरेस, मदर तेरेसा वाराड्याचे विगारवार आनी सुरतकल फिरगजेचे विगार. तुमी मुखार येवन मानाची बसका स्वीकार करची. बापानो मुखार येवन मानाची बसका तुमी स्वीकार करची. फिलिपिगरांक बरयल्या पत्रांत पवित्र पुस्तकाची उतरां अशें म्हणटात. हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. सर, म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्तां पासत संतोशान हांव सदांच मागतां. ह्या उतरां बराबर तुमची जिणी लोकां पासत समर्पिल्ली आसा. आमच्या वाराड्याचे विगारवार जावन निस्वार्थी सेवा दिवन आसात. आमच्या तोकुरा विशान चडीत लक्ष तुमकां आसा. तुमच्या सेवेक आभार मानून तशेंच तुमचे फुडें विगारवार जावन आमची जतन घेतल्या सर विगारवारांच्या नांवान तुमकां आमी सन्मान करता आनी मान पटयता. ताळयो पेटच्यो. आतां हांव विनंती करता मानादीक बाब ऑस्टीन पेरीस तुमी तुमची बोगनां उसारच्याक. या रुपयोत्सवाच्या कार्याचे या सत्कार कार्याचे अध्यक्ष आमचे मोगाळ गवळी बाप अधिक मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना, फिरगजेचे विगार मानादीक बाप अनिल जॉयल डिसोजा, फिरगज स्थापन करताना मुखेलपण दिल्ले फादर सिरिल पिंटो, वेदीचेर आसच्या सर याजक बापानो, या फिरगजेचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी श्रीमान फेबियन आणि श्रीमती डॉली आणि हजर असल्या सर्व धर्मीक बहिणीनो, हांगासर हजर आसच्या तोकूरच्या मोगाळ फिरगजगारांनो, जायत्यो संगती दोळूस आमी आयकल्यात. तांतल्यो उल्लेख जायनातल्यो एक दोन संगती हांव उल्लेख करना. पयल्या सुवातेर तुमकां शुभाशय पटयता. फादर सिरिलान विवर्सिताना एक वाट करूंक तुमी दाखयल्लो तो निर्धार आनी तसलो निर्धार ह्या फाटल्या 25 वर्सांनी खंडीत जावन तुमी जायते फावटी दाखयला. फादर पीटर फर्नांडीस सरल्या वेळार हांव हांगासर येवन खाली 2-2.5 म्हयने जाल्ले मात्र, पूण सगळो वावर हांगासर त्या दळाचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी उपरांत आतांचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी ताच्या पयले 25 वर्सां तुमी तो निरंतर केला. तशें म्हळ्यार तुमकां ही एक पवीस सभा आमच्या गवळी बापांनी शर्मा वेळार सांगिल्ल्या प्रमाणे एक मोगाचें कुटाम, एक आवय तशी, आनी तें भोगूंक तुमी कितलें साधन केलां हें हांव समजता. आनी प्रथम जावन तुमकां चेपें उखलता. तुमच्या असल्या मेतेरपणाक हांव तुमकां शाबासकी पाठोवन असलेंच मोगाचें फिरगस कुटाम तुमचें जावन दी म्हूण मागता. 10 याजक हांगासर 25 वर्सांनी भारी अप्रूप
चड्ड म्हळ्यार 5 आसते कोणना या सोग समान जाल्यार पूण एक विशेष संचलन आनी तांतू पैकी लंब आसलो 7 वर्सां आनी उण्णे आसलो 7 म्हयन्याचो आनी त्या 7 म्हयन्यांत जाल्लो वावर तुमी येदोळू सांगला. देवाचे एक नवल हांव फादर रुपेश आडे तेन्ना सांगतालो आमी विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी म्हणून सांगता. बडतनाद विशा वर्तुला आमी कित्याक दुबळे कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन काम ना. आमचे कडेन कित्याक काम ना कित्याक म्हळ्यार आमकां काम दिवचें कोणी नात. आमकां काम दिवचें कोणी नात देखून आमकां जेवंक खावंक कोणी नात देखून आमी परतून दुबळे देखून आमचे कडेन कांय ना. दॅट इज नोन एज विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी. ते मोडी जे जाल्यार 2 संगती एकच इनोवेशन या इन्वेस्टमेंट म्हळ्यार नवें जावंकालें आसा जें नाजाल्यार बंडवाळ भायर तावन येजय. फादर रुपेश आयिल्ल्या वेळार दोनी देवाची एक अगणित एक वेवस्था गवळी बाप्पांची एक मांडावळ त्या 7 म्हयन्यांनी म्हळ्यार ताच्या पयलें जावं ना ताच्या उपरांत जावं ना तशें न्हय. एक आमकां जणारी सांगतात हर एका फिरगजेन एक निर्दिश्ट अवधी एक संचलन जाता खंय. एका रितीन पुरा संगती एका तावन एकाक ओट्टो जातात सगळ्यो सांगाता मेळटात आनी संगती घडोवनूच वेतात आनी ताका फादर रुपेशान त्या दाळा विन विन स्ट्रॅटजी आतांची मॅनेजमेंट स्ट्रॅटजी विन विन स्ट्रॅटजी आनी ती कितें म्हणून ताका समजोवन जायतो वावर जालो. देखून ह्या 10 याजकांच्या आनी ताच्या सांगाता धर्मीक भयणींच्या आनी तुमच्या सर्वांच्या सेवेकी हांव प्रत्येक जावन शाबासकी पाठोवन तुमकां देवाची आशिर्वादां लाभो दी म्हूण मागता. हांव ह्या 3 वर्सांनी 2 फावटी तुमच्या तारखेच्या म्हळ्यार आंगोणेच्या फेस्ताक आयला. 4 ऑक्टोबराच्या फेस्ता नोव्हेंबराच्या फेस्ता वेळार हांवें बोस्त्यांक कित्याक फेस्त पिडा निवारसो म्हणून विवर्सिल्ले. त्या दाळा प्लेग जाल्ल्या वेळार एक बोक्को जाता ताका शिपाई तो आसतना ताका बाली मारन थंयसर बोक्को जाल्लो आनी तो आमकां ताचे तावन निवारता म्हणून आमचे आदीं तावन एक कंतार आसले आमी घरांनी म्हणचे निवार बोगता आमचे वयली सगळी पेस्त पिडा म्हणून पेस्टिलेन्स कोंकणीन ताका फेस्त पिडा म्हणटाले. आतां तोल्यो पिडा मस्तू उण्यो जाल्यात पूण आमकां देवा तावन पयस व्हरतेल्यो जायत्यो पिडा आसात. काळजाक गाय करता तसल्यो मोनाक आघात दिता तसल्यो संबंद तुटयता तसल्यो त्यो सर्व ह्या जुबलेवाच्या वर्सा कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत जुबलेव म्हणल्या शब्दाचो अर्थ लेवितिकाच्या पुस्तकांत थंयसर रेस्टोरेशन लिबरेशन एंड रिन्यूवल म्हळ्यार कितें कांय इल्लें चड उणें आसलें सगळें सारकें जायजय बरें जायजय देवाची कृपा आमी परत बोगाजय ताका अर्गां बलिदान जावन आमचेंच जिवीत ताका भेटयजय. हे जर तर ह्या जुबलेवाच्या ह्या भोव अपुर्बायेच्या आनी अर्थबरीत संभ्रमा मुखांतर ह्या फिरगजेंत नव्यान जाता आमच्या जिणयेन नव्यान जाता ह्या जुबलेवाचो तो खरो महत्व आनी देय संपूर्ण जाता. देखून ह्या वावरांत तुमच्या विगारा सांगाता गवळीक परिशदे सांगाता हेर सर्व वावर दितेल्या सांगाता तुमचे निरंतर ते प्रयत्न मुखारसून वचोन दी. मिसा वेळार वोत आनी पावस सांगाता आसलो वोतय आसले पावसय आसलो तो जावन आसा बावाडतासो उजवाड आनी कुरपेचो पावस तुमच्या जिणयेंत निरंतर आसोन दी आनी सांबोस्तेवांच्या मजतीन तुमकां देवाची आशिर्वादां राशींनी लाभोनी म्हूण सांगून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. सगळ्यांक परत तुमकां जुबलेवाचे शुभाशय पाठयता. देव बरें करूं. मनादीक बाप ऑस्टीन पेरीस तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. ताळयोंचो शिवर दिवन तांकां आमी उल्हास पाठोवचे आनी आमी आभारी जावन आसा तुमच्या मोवाळ उतरांक आमकां बरें मागल्याक. मोगाचेनो आनी एक मान आसा तुमी सगळीं चिंतूंक पुरो कोणाक गी म्हणून कोणाक एक फावटी सांगतात गी आमच्या विगार बापान म्हाका विचारलें ते कोणाक गी चेर म्हणून. हांवें सांगलें कोणाक की न्हय फादर थंयसर सासोवन दी विगार बापाक मान करी जे म्हणून ना
तो खंडीत मान स्विकार करिना. आमकां 3 दिसां पयले प्रॅक्टीस म्हणटानाच म्हणटालो म्हाका म्हज्या विशयान कांय म्हणचें नाका, म्हाका मान करचें नाका. ते मागण्याचे पाद्रे आबू. आज पावस येवंक ना जाल्यार कालच्या दिसा आराधानी तांणी दवरल्या आसा. म्हाका बारी खुशी जाली. आमी बिजी आसल्यार 9 तावन 9:30 वरां पर्यंत आराधन आसले. खंडीत देवान आमकां आज राखला. सकाळी इल्लो पावस आयलो, थंड जालें, पूण देवान राखलेलें आसा आनी आम्हा समेस्त मागण्यांच्या द्वारे. म्हजी कालती विनंती बेजार करिनाकात विगार बापानो. तुम्ही दया करून मुखार येवचें. हांगासर मानाच्या बसकांत स्विकार मानाची बसका स्विकार करीजे म्हणून विनंती करता. घट्ट ताळयोंचो शिवर दिवया. मागण्याचो पाद्री आब हांगासर मुखार येता. भोवमानादीक बाप अनिल जॉयल डिसोजा. पवित्र पुस्तकांत हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अशें म्हणटात, तुमी केल्लो वावर आनी देवाच्या लोकां खातीर तुमी आदी केला आनी आतां करतात ते सेवे मुखांत्र ताचे थंय दाखयलेलो मोग केदींच विसराना. बापानो, तुमची मडवंची सफोळचिनी आमी तोकरुगारा आमकां बरो मागण्याचो विगार बाप दिल्ल्याक आमी सोमयांक ऋणी जावन आसाव. बापानो, आतां आमी तुमकां मान करता, विनंती करता गवळी बापानी आनी तशेंच येसाक बापानी आमच्या विगार बापाक मान करचें. आयच्या रुप्योत्सव संभ्रमाचे कार्ये हांगासर आखेर करचो वेळ आयलो. त्या देखून फिरगजेचो उपाध्यक्ष श्री फेबियन वेगस सर्वांक धन्यवाद पाठोवच्याक फुडें येतात. मोगाच्या न्हू तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. आमच्यो जुबल्यो येद्दल वरेग बऱ्यान जाला आनी रुचीक जेवणां सवे काबार जाता. हे कार्याक बऱ्यान पोंताक पावयल्या देवाक पयल्यान पयले काळजांतान हांव हार्गा पाठयता. आज 25 वर्सांच्या जुबल्यो कार्याक हजर आसात अदीक माणादीक दोतोर पिटर पाव सल्डाना, आमच्या मंगळूर DSCचे गवली बाप. तुमी ह्या भागे दिसा ह्या कार्याक तुमची राटावल पयस दवरून आमच्या फिरगज लोकांचेर मोग दवरून तुमी हांगासर हजर आसात. तुमी ह्या फिरगजीक तिसरे पटी भेट करची जावन आसा. तुमच्या आस्त्या मुखार मोळाचो पर्जल देखतना आमकां व्हरतो संतोश भोगता. तुमी आमचे ते मोग दवरून येवन सगळे कार्य तुमच्या अध्यक्षपणार चलोवन पंताक पावयला. तुमकां आमच्या विगार बापाच्या तरबेन आनी सर फिरगज कुटुंबाच्या तरबेन देव बरें करूं. तशेंच हांगासर हजर आसात आमच्या DSCचे विगार जनरल मुन्सिंजर. ते मिसाच्या बलिदानार आसले कारण नंतर ते गेल्या जावंक पुरो. तांकांय हांव समेस्तांक फिरगजीच्या लोकांच्या तरबेन तशेंच आमच्या विगार बापाच्या तरबेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर हजर आसात माणादीक बाप ऑस्टीन पॅरीस सुरतकल वरेडेचे विगार तशेंच फिरगजीचे विगार. तुमी आमकां जायते पट्टे फादर तुमचो सहकार दिला. प्रत्येक तरान आमकां पिटर फेर्नांडीस देवा दिन जाल्ल्या वेळार हांगा कोणूच आमकां विसरचे नासले. त्या वेळार हर एक पट्टे आमचो उपाध्यक्ष पयलो जेराल्ड जावन आसलो. तुमकां तो फोन करतलो. आमकां पात्रावपाची गरज आसा म्हणटना तुमी फटाफट आमच्या रिचार्ड डिसोजा फादराक हांगासर येवन ती मीस भेटोवंक येताले. हर एक गरजा तुमी पाद्र्यापाक दिवन आमकां सहकार केल्ल्याक तुमकां आमच्या फिरगडच्या लोकांच्या तरबेन तशेंच विगार बापाच्या तरबेन देव बरें करूं. माणादी बाप सिरील पेंटो हांगासर आमच्या सांगात आसात. मस्त कश्टांच्या वाटेर तांणी हांगासर येवन
मिसाचे बलिदान वेळार येवन ते भेटयताले. आतां पयलींच तांणी सांगला तांचे कश्ट कितें म्हूण. हांव ते परतून सांगूंक वचना. फादर, तुमी आमच्या तोकूरच्या लोकांच्या मोगा खातीर येवन मिसाचें बलिदान भेटलो तो उडास तुमी सांगणार जाल्यार तो आमकां आतांय उडास आसा. ह्या खातीर फादर, आमच्या सर लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगार बापाच्या तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव मनादीक बाप फ्रांसीस डिसोजा, तुमी आमच्या फिरगेजेक हर एक घडये येवन मिसाचे बलिदानाक आमकां तुमी सहकार दिला. कितले कश्ट आसल्यार तुमी हांगासर 2 व्हिलरान येवचो म्हाका उडास आसा. हांवें 2-3 फावटी तुमी गाडयेर वता आसतना पळयला. एक फावटी येता आसतना तुमकां उडास आसा ना गे म्हाका कळना. एक एक्सिडेंट जालें. एक्सिडेंट जाल्ल्या वरवीं त्या मनशाक तुमी हॉस्पिटला पावून उपरांत तुमी हांगासर मिसाक आयल्यात. तो म्हाका बरो उडास आसा फादर. जाल्यार तुमी हांगासर येवन मीस इल्ले वेळ जाले तुमी ते मीस भेटयला. देखून फादर, तुमच्या वर्त्या मोगान हांगासर आयल्या तुमकां सर आमच्या पिरगजीच्या लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगार बापाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा बाप हॅरी थोरो. मस्त तांकां प्राय जाल्यार तांकां लोकांच्या आमच्या पिरगजीच्या लोकांचो मोग कांय उणें जावना. हांगासर येतना ते सांगूंक लागले म्हज्या कडेन, म्हाका भारी खुशी जाता, भारी खुशी जाता. सगळे तोकर बदलावन जाल्या, वय फादर बदलावन जाल्या तुमच्या मागण्या वरवीं. तांकां बारीच खुशी हांगासर पळोवन तुमी म्हाका आपयले. इतले वर्सां उपरांत म्हजो उगडास करून तुमी आपयल्याक हांव हांगा संतोशान आयला म्हूण. फादर, तुमकां आमच्या सर लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगार बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे विगार जावन आसले पयल्यांचे रिचार्ड लसरादो, खऱ्या नंतर तांकां येवंक जावना तरी ताणें आमच्या पिरगेजेंत 7 वर्सांच्या अवधेर संपयल्या. तांकांय आमच्या सर लोकांच्या तर्फेन आनी विगार बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा बाप रुपेश मारता. ह्या फादरापा विशयी हांवें कांय सोड सांगची गरज ना, तुमकां सर्वांक कळीत आसा. मोगाच्यान 7 म्हयन्यांनी 7 वर्साचें काम करून दिल्लें आनी तोकर फिरगज म्हळ्यार कितें म्हूण दाखोवन दिल्लें. एक भोव व्हरतो फादरा म्हूण सांगीत. कित्याक म्हूण सांगल्यार थोड्यांक तोकर म्हळ्यार एक एलर्जी. तोकर गी आवाज येना जबाब दिवंक. पूण ह्या आमच्या रुपेश फादर तोकर सांगला की तोकर न्ही तोकर आणखी घट जावचे एक विशेष तोकरचे सकत कितें तोकरचे एकवट कितें म्हूण हर एक घडी देशीच्या लोकांक ताणें वळखून दिल्या. फादर रुपेश मारता तुमकां आमच्या सर लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगार बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुसरे थोड्याच 1 वर्साच्या मट्टाक आमकां आयले आमचे दुसरे विगार जावन आसात फादर सुनील जॉर्ज डिसोजा. ते हांगासर येवन तांकां PhD कंप्लीट करूंक आसले, एग्जाम दिवंक आसले जाल्यार हे कांय आमकां दाखयनासले. खंयची रटवल आसल्यार म्हाका वाचूंक आसा, म्हाका एग्जाम आसा भुरग्यांचे कारण दिवनासले. खंयचेय आसूं न्ही कितें आसूं न्ही तुरंत येताले. तांचे बायकी जाले आनी गरज पडल्या कार काडून घेवन सिधा वेताले. उपाध्यक्षी नाका, कार्यदर्शी नाका, कोणी नाका. येवन पुरा जाल्ल्या उपरांत सांगताले हांव बेबी आज अशें काम जालें पुराय करून आयलो म्हूण. तितले फादर, तुमी केल्ल्या कामाचो आमकां हर एक घडी उगडास येता आनी तुमी आमच्या लोकां थंय व्हरतो मोग दाखोवन आज हांगासर आयला. तुमकां सर फिरगेच्या लोकांच्या तर्फेन तशेंच आमच्या विगार बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मनादीक बाब रोनाल्ड EL डिसोजा, आमचे माय फिरगज फेजर विगार येवनात आसतले. ते आयल्यात पूण कारण नंतर ते गेल्यात मिसाच्या बलिदानाक ते हजर आसले. फादर, तुमकां आमच्या सर लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगार बापाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगेजे मिनिस्ट्रीक आयले मनादीक बाप पवस्तीन लोबो, मनादीक बाप उदय फेर्नांडीस आनी मनादीक बाप मेल्विन डिसोजा. तुमकां समेस्तांक आमच्या फिरगेजीच्या लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगार बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या वाराड्याचे सर येजाक, सैरे येजाक आनी तुमकां आमच्या फिरगेजेंत लोकांच्या तर्फेन देव बरें करूं आनी विगार बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. जाय.
आमच्या फिरगडीचे मानात एक बाप प्रवीण वेगास पयसल्या गांवांत बरोडातान हांव चिंता ते आमच्या जुबल्या खातीर आयलात बारीक हुशारीत आयलात केदालाय खंयचे प्रोग्राम आसला ते सुकयनात कितले बिजी आसल्यार फ्लायटाचे तिकेट काडून कुठले येतात पण आजय ते आमच्या सांगत आसात म्हूण सांगूंक आमकां व्हरते खुशी पडटा कित्याक म्हूण सांगल्यार आमचो विगर आमचो गांवचो पाद्र्या पांगल्यार आमकां व्हरती खुशी देखून हांव तांकां आमच्या सर पिरगडीच्या लोकांच्या तर्फेन तशेंच पिरगडीच्या विगर बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सन्मान स्वीकार केल्या सर धर्म भयण्यांक आमच्या आपणे पालो दिवन भोव मोगान हांगासर येवन तुमी स्वीकार केल्याक आनी तशेंच इतर सर धर्म भयण्यांक आनी पिरगडीच्या सर आमच्या ववल्यांक सैऱ्यांक धैर्यांक आनी बंद मित्रांक यूट्यूब डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचे प्रसारण करच्या आनी प्रसारण विक्षण करच्या सर भाव भयण्यांक हांव पिरगडीच्या सर लोकांच्या तर्फेन तशेंच विगर बापाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सगळे कार्याक भद्रते दिल्या पणंबर पोलीस स्टेशनाचे अधिकारीक आनी तशेंच पोलीस सिंबंदींक देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमकां मेन एक सैरो बाकी उरला देव बरें करूं म्हण आतां म्हाका सोदूंक पडटा कोण म्हणून. पयले हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या तन्नीर बावीचे विगर बाप हांगासर आयल्यात. फादर तुमी आमच्या मोगान हांगासर येवन तुमचो व्हरतो मोग दाखयल्या खातीर तुमकां आमच्या सर लोकांच्या तर्फेन आनी विगर बापाच्या तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमकां फुलाचो झाड दिवन स्वागत करूंक आशेतात. फादर तुमी वेदीचेर येवचे जायना आसताले कश्ट जाता तांकां येवंक जायना कश्ट जाता येवंक जायना कश्ट जाता. तसेच हांगा तन्नीर बावीचे विगर जावन आसात लॉरेन्स तुमी हांगासर आमच्या आपणे पालो दिवन आयल्यांक फादर तुमकां आमच्या सर पिरगडीच्या लोकांच्या तर्फेन आनी तशेंच विगर बापाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या विगर बापाक. फादर तुमी ह्या जुबल्याच्या कार्याक जायती मेहनत केल्या आनी जायती तुमी हांगासर कमिटी रचल्यात तयार केल्या. ह्या जुबल्यो कमिटी वरवीं आमचे हे प्रोग्राम करूंक आमकां भारी सुलभ जालें म्हूण दिसता. थोडे फावटी आमी चिंतले ह्या पाद्रापाची कळली कमिटी पूण ते कमिटीचें मोल कितें म्हूण आज आमकां कळी जालें मोगाच्यान. आज सक्कडी सांगतात ही कमिटी केल्ल्या वरवीं आमचो लोड मस्त उणें जाला म्हूण. खंडीत जावन आमी हे फाती येता कितें म्हूण सांगला फादर तुमी केल्ल्या कमिटीक इतलें मोल आसा आमी चिंतूंक ना पूण आज आमकां तें कळी जालें फादर तुमच्या ह्या भोव व्हडल्या प्लॅना वरवीं हे कार्य बरे तरान जावंक तशेंच तुमच्या मागण्या वरवीं हर एक पटी तुमी मागणी करताले आराधना वेळार तुमी मागताल्यात आमचो जुबलो बऱ्या तरान जावंक म्हूण हो जुबलो बऱ्या तरान जालो फादर जाता म्हूण आमकां आणखी फातीनी आसा. कालच्या दिसा तुमी आराधन केल्ल्या वेळार तुमी सांगली ती हर एक उतरां फादर जेजू ते तुमी फर्मेला पावसाक वाऱ्या वादळ खंयचेय आमकां अडकल येवन आसतना बऱ्या तरान जावं फावो कर म्हूण. आज वारे ह्या पावस आयलो गडगड आयलो तरी आमकां कितेंच अडकल जाली ना. तुमच्या ह्या मागण्यात देवान बेसांग गेल्ल्या वरवीं फादर आयचें हें कार्य बऱ्या तरान जावंक पावलां म्हूण सांगूंक हांव खुशी व्हरता. फादर तुमकां सर आमच्या लोकांच्या तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमकां ह्या कार्याक बरें जेवण तयार केल्या 6 स्टार कॅटरर्स मालक आनी तांच्या सांगात्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा तर ह्या ग्रावंडाचे साम्यान गेल्ल्या सेंट अँटनी मालक मॅक्री आनी ताच्या सांगात्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर म्हजे देव बरें करचे 2 उतरां अखेर करता समेस्तान देव बरें करूं. सॉरी प्रोग्राम सगळे कार्य निर्वाहक बऱ्या तरान केल्या. आमच्याच पिरगजीचे निरण वेगस तशेंच रिजा वेगस भोव बऱ्या अर्था रितीन तांणी कार्यनिर्वाह केला. तुमकांय देव बरें करूं. थँक्यू.
देव बरें करूंक म्हणटा श्री फेबियान सगळ्यांक देव बरें करूंक सांगले. अर्दो घंटो जालो हांव चिंतून आसलो 1.5 वरार जेवण दिजें म्हणून म्हजे चिंताप आसलें. जाल्यार धन्यवाद पाठयतना सगळ्यांक सोडूंक जायना. तुमकांय आमी देव बरें करूंक म्हणटा. आतां हांव विनंती करता गवळी बापाणी मुखार येवचे जेवणाचेर आशिर्वाद मागचे. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमचो दिसपडटो ग्रास तूं आमकां दिताय आनी आमच्या काळजा मनाक तूं दादोसकाय हाडटाय. भाव भयणी बरी सांगाता जेवन एका कुटुंबाचे सांदे जावन जियोंक आनी आज मेळ्ळेल्या त्या बळान नव्यापणी तुजें राज परगटूंक आमकां आदार दी. जेवण तयार केलेल्यांचेर जेवणाचेर आनी आमचेर ह्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्यांचेर दान दिल्ल्यांचेर समेस्तांचें तुजें बेसांव घाल आनी आमकां समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी बरें तूं जो जियेता राजवट चलयताय. ससनाक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाशनो जेवणाचे कावंटर उक्ते आसा. विनंती करता तुमी जेवणाच्या कावंटराक वचून वचूंक. पयसतावन आयिल्ल्या सैर्यांक आमी पयलो अवकाश करून दिता. फिरगस घराणो पयसतावन आयिल्ल्या सैर्यांक पयलो अवकाश. हांगासर यासाक बापा आसात, धर्म भयण्यो आसात. दया करून तुमी थंयसर आमचे व्हॉलेंटियर्स आपण व्हरतात जेवणाक तांच्या सवे तुमी वेचे. भाव भयणीनो सगळ्यांक जेवणाक उदक आयलें आनी सगळ्यांनी जेवणाक वचचें म्हणून म्हजी कल्ती विनंती. आयचें कार्य सगळें बऱ्या रितीन जावच्याक वावर केल्ले ते कन्विनर जावन आमच्या गोवळे परिशदचो उपाध्यक्ष फेबियन वेगस आनी ताका सहकार दिल्लो जेराल्ड डिसोजा ह्या दोगांय मनेस्त मनशांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी देखून तुमी बसले कडेन हांव हिपीप म्हणटाना तुमी उरे म्हणजे हिपीप हिपीप हिपीप. आनी सगळ्यांक ह्या जुबलेवाच्या तयारेंत आदार दिल्ल्या वावर केल्ल्या सर 17 समितींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत तुमचे 3 चियर्स आशेता. हिपीप हिपीप हिपीप. थँक्यू. मोगाशनो हँड वॉश थंयसर आसा आनी प्लेट्यो घालच्याक तुमी यूज केल्ल्यो प्लेट्यो घालच्याक ट्रेयाची वेवस्था हात धुवच्या कुशीन आसा. आनी कोणाक रांदवयाचें जेवण जाय जे थंयसर ग्रीन काउंटर आसा. प्रीत्य बंधुगळे ಶುದ್ಧ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರ್ ಗ್ರೀನ್ ಕೌಂಟರಲ್ಲಿ ಅರೇಂಜ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಕೈ ತೊಳೆಯಲಿಕ್ಕೆ ಹದ್ದುಂಕು ತೈಸರು ಹದ್ದುಂಚಿ ಟ್ಯಾಪಚ್ಚಿ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಅಸ. ಕೈ ತೊಳೆಯಲಿಕ್ಕೆ ಟ್ಯಾಪ್ಗಳ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ. ಪ್ಲೇಟ್ यो ಕೈಸರಿ ಗಲ್ಚೋ नाका थंयसर ट्रेयाची वेवस्था आसा. आनी एका लायनीर वेचे पयसतावन आयिल्ल्या सैर्यांक पयलो अवकाश दया करून फेरगस घरांनी समजून घेवचे. आयिल्ल्या सैर्यांक आमी पयले जेवणाच्या काउंटर कुशीन धाडूंक विनंती आसा. आमचे सोबे आसा ब्लू ब्रास बँड. हांगासर भोव अपुरबायेचें संगीत तांणी दिल्लें आसा. थँक्यू म्हूण तेत आसा तुमचें संगीत भोव अपुरबायेचें. आनी मोगाचें न्हू आतां ते संगीत दितात कोणाक पुरो नाचोवंक आसा. जेवणा उपरांत भरपूर अवकाश आसा नाचोवंकी. मुखार येवन तुमी नाचपासालांत एक जावचे. मागीर जेवणा उपरांत त्या दाडा म्हणसर आमचे ब्लू ब्रास बँड बड्ड्यार तावन आयला. तुमकां आमी आतां वेळ दिता संगीत वदकसून दिवच्याक. 1 मिनीट एक अनाउन्समेंट. लायव्ह स्ट्रिमींग केलां केंद्र कम्युनिकेशन संस्थो आनी तशेंच डिवायन वर्ल्डाचेर लिंक दिल्लें तांकां केंद्र कम्युनिकेशन मोगाचेनो हांगासर लायव्ह स्ट्रिमींग. थँक्यू. लायव्ह स्ट्रिमींग जायत्या परगांवांत आमचे भाव भयणी आसात खंडीत ते पळयताले आयचे जुबलेवाचे कार्य. तुमकां आमी देव बरें करूंक म्हणटा. कॅनरा कम्युनिकेशन एम आय रायट कॅनरा कम्युनिकेशन आनी तशेंच सांगा दितात डिवायन वर्ड TV. वयमो डिवायन वर्ड TV. थँक्यू डिवायन वर्ड TV and team. संगीत दिव्यागी ओवर टू यू ब्रास बँड. PRO कमिटीचे सांध्य दाय करून 4 सांध्यांनी फाटल्यान येवचे. PRO कमिटीचे सांध्यांनी.
Sumia Jesus Presario sendish Christus Zorloi curo martiraso Amar sasmit jivitaso Mogal patron bosteau bapa
Amen.